म्हज्या जिवितांतली मेटां दिव्यावाणी लाईव्ह चॅनल अनुसरूनवरचे एक अपूर्वाचे कार्य हे कार्य वीक्षण करचे सुमेश कोंकणी अभिमानींक तुमकां मोगाचो स्वागत. आज आमच्या सांगाता कोंकणी समाजेंत समाज सेवेंत आपलीच देणगी दिल्ली, आपले त्याग दिल्ली, आपली रगत वारयल्ली जोडी आज आमच्या सांगात आसचें भाग आज आमचे जावन आमी दिव्यावाणीचे सगळी टीम स्नेहालाच्या तांच्या ऑफिसाक दप्तर घेवन पावल्या आणि आज ती जावन आसात समाज सेवेंत उंचला मट्टाक पावलेले व्यक्ती. स्नेहालया चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगळूर हाचे स्नेहालया मानसिक अस्वस्थ्यांचो पुनर्चेतन केंद्र पाऊर मंगळूर या संस्थेचे मॅनेजिंग ट्रस्टी आणि संस्थापक ते जावन आसात ब्रदर जोसेफ क्रास्टा आणि ह्या संस्थेची सेक्रेटरी आसा मानेस्तीन ओलिविया क्रास्टा. हांकां दोगांयकी ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. कितें ब्रदर काय याद मात जोडटात काही उलयनात. नमस्कार. नमस्कार. ओलिविया बॅग कशें मोगान आपोवचें खाली गे भितर येता आसतना खाली गी ब्रदरान दुसऱ्यान ते एक नांवान आपयलें आयकलें काले काले म्हणून आपयतात मोगान ब्रदर. शीला शीला शीला. वा बरी खुशी. शीला म्हळ्यार एक तितलो मोग घेवन तुमकां आसून ब्रदर म्हाका तुमकां पळयतना खुशी जावची कित्याक म्हळ्यार आमी हांगासर येवन पावल्लेंच तुमच्या स्नेहालयाच्या सगळ्या आंगणान भोंवल्या आमी. इतली पिडेस्तां जावन दी, मानसिक अस्तित्वाची व्यक्ती जावन दी आनी तुमी केल्लें साधन, तुमी केल्लें हांगासर वावर दोळ्या म्हाका दर म्हूण दिसता. आनी पळयतना खंडीत म्हणटा म्हाका मात्र न्ही आमच्या सगळ्या सांगोड्यांक दोळ्यान दूख आयलें ब्रदर. आनी हें केल्लें वर्तें बाग काम जेजून केल्लें काम आनी तुमी दोगांय आनी सांगोडी तुमची सांगाता मेळोन ते मुंदरसून व्हरतात म्हळ्यार सकड लोकांची जात कात हांव म्हणना. जावं दी ती क्रिस्तांव, जावं दी ती हिंदू, जावं दी ती मुस्लीम, हेकड्यांच्या भावांच्या नांवी तुमकां म्हणटा परबी आनी सल्यूट तुमकां दोगांयकी. खंडीत जावन हो मान तुमकां मेळचें कित्याक म्हळ्यार आज ती आशा आनी आकांक्षा घेवन आमी आनी सगळे हांगासर आयल्या ब्रदर. म्हाका सांगा हें स्नेहालया म्हणलें एक ट्रस्ट तुमी आराम करूंक प्रेरण कितें तुमकां? हांव 2000 वर्सां पर्यंत बसाचो चालक जावन आसलो. ताच्या उपरांत एक दीस डिवायन पोट्टा रेतीर मंदिराक गेल्लो. वचून थंयसर मलयाळम सेक्शनाक गेल्लो. थंयसर रेतीरेक अटेंड जाता आसतना एक हप्त्याच्या रेतीरेंत म्हाका कळ्ळें की देवाचो नीज अनुभव. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मुखार हांव कावन्सिलिंगाक वता आसतना म्हाका एक मलयाळमांत एक PV एंटनी म्हणलो कावन्सिलर मेळ्ळो. तो कावन्सिलर म्हाका ताची वळख ना. खंयचोगी एक व्यक्ती त्रिशूरचो तो म्हज्या मुखार बसून म्हज्या जिविताचे सगळे म्हजें चारित्र तो वचून सांगता. आनी म्हाका अजाप जालें. हांवें कोणेय पळय नासलेले एक विशय ताणें सांगता आसतना आमकां मस्त अजाप जालें. देखून तो म्हणालो ह्या अजापांचे विशय कांय न्ही, जेजूक तुजो उडास आसा. जर तर तूं कोणेय पळय नाय म्हूण केल्यार जेजूक तुजो उडास आसा आनी तो तुज्या उडासा अर्थ कित्याक म्हळ्यार तुवें परिवर्तन जायचें म्हणल्या खातीर. देखून त्या दिसांत हांव ताणें म्हळें तूं बसार वचनाका, देवाचें योजन आसा म्हणालो मागणें करून. म्हाका मस्त बेजार जालें कित्याक म्हळ्यार इतल्या व्हडल्या बसाचे चालक म्हळ्यार आमकां एक भारी अभिमान आनी एक संपादनालो एक काम म्हजें. सकट सॅल्यूटी मारतात, पळय सॅल्यूट मारतात आनी बारी जॉली काम म्हाका लायक जाल्लें काम. आनी हांवें चिंतलें इतलें म्हणजे पुरो चारीत चांगलो मनीस देवाची योजना आसूं पुरो. पूण इल्ल्या वेळा उपरांत सांगलें रिक्षाकान गेल्यार जायते गे म्हण विचारल्याचें मलयाळमांत. तो म्हणालो दैवम एडपड म्हणून म्हळ्यार देवाचें हजरपण आसा म्हणून. तें कशें तुमी विचारलें मलयाळम म्हाका मलयाळी येना तें कशें विचारलें? म्हाका मलयाळम बरी येता. दैवम मलयाळमांत कशें विचारलें? हांवें विचारलें ऑटो रिक्षा एडताले हांव ब्रदर हे म्हण सर. तो म्हणलो मागणें केलें ताणें. मागणें करून म्हणालो ओके दैवम एडपड म्हणालो दैवाचें हजरपण आसा. मागीर हांव आयिल्लो घरा येवन मिसेसा कडेन सांगलें अशें विशय जाला. ताकाय बारीक खुशी कित्याक म्हळ्यार हांव बसार गेल्यार हप्त्याभर येनासलो. सीझन स्टार्ट करतना तुमचें खाजर जाला? जाला व्हेरी गुड. आमचे 95 खाजर जाला. देखून येवन एक रिक्षाकान गेली. रिक्षाक एक हालवली म्हणून एक नांव दवरलें. मिलाग्रीस पार्कांत म्हजें पार्क आहलें, सुराज पार्क आहलें. आनी थंयसर काम करतना देवनातलो देवल्यार पुरो मक्कार करताले ड्रायव्हर. पुरो मिलाग्रिसांत तशें बॉम्बे बसा ड्रायव्हर एंचिना मारे अवस्थे निंदा म्हणून. देखून हांव गाडये भितर बसतलो आनी ल्हानसो बायबल वाचतलो. म्हाका बायबल वाचतना एक दोस्तलें की जाकोबाचें पत्र 2रो अध्याय कशें तुज्या कुडीक श्वास नासल्यार जीव ना गी तशेंच तुज्या भावार्थाक कर्ण नासल्यार जीव ना तें मेल्लें बरी म्हणून. तेन्ना हांवें चिंतलें मस्त मागणें करता आलेले म्हणटा पूण म्हणजे तें बरो कर्ण नात. त्या दिसा ताणें मागणें आरंभ केलें जेजू म्हाका इन्स्ट्रुमेंट कर. ह्या संवसारांत तुजी जायते इन्स्ट्रुमेंट आसात पूण तुज्या शेतांतलें बरें आयदान जावन पवित्र पुस्तक म्हणटा बरें आयदान जावन म्हाका उपेग कर म्हणून. ते मागणें जावन आसूं पुरो एक दीस हांव स्टेट बँका लागीं भाड्या येता आसतना एक बायल मनीस कुसरले मसल्याच्या उदक मानसीक बायल मनीस
कुसले मसल्याचे उदक बुकेन पियेतली ते पळयत आसतना म्हाका म्हजे भितर एक ताळो ह्या जेजूच्या उतरांचो हांव बुकेल्लो म्हाका खावंक दिलें गी म्हणून कुडले तिका वचून हॉटेलांत हांव एक बरें जेवण हाडलें तिका दिलें आनी तिणें चडोवन पळयलें कुडलें एक आंबरूक हांसो आसली म्हाका पळोवन आनी त्या दिसा न्ही सांगता हांव तिचे ते जेजूक हांवें पळयलें आनी ती बऱ्यान जेवली त्या दिसा हांव चिंतलें कोडयाळांत हांव भाड्या येता आसतना ती जेवण जाता म्हणसर तुम्ही ते रावन आसल्यात की पळय रावण आसलो जेवण ना रावण आसलो म्हणल्यार जेवण जाता म्हणून नासलो कित्याक म्हणजे पॅसेंजर आहले गाडयेर वय जेवण दिलें आनी कुडले गेलो आनी म्हज्या मतीन येत गुंवतले आनी हांवें चिंतलें मस्त लोक खोडयाळांत डस्टबिनांत खाता भिकाऱ्यांक भीक मेळटा पूण मानसीक अस्वस्थ कोणाकडेन विचारनात वय ताणें डस्टबिनांचे खावचे कोणी दिल्ले खावचे मेळयल्ले खावचे अशें म्हज्या मतीन तें जळकयलें हांव दनपारां 100 रुपयांचे राजकमला जेवण हाडलो त्या दाडा दनपाराचे पूण त्या 100 रुपयांक त्या वेळार 6-7 पोती मेळटले जेवणाची 12 रुपये 13 रुपये जेवणाक आसतले तो एटलिस्ट म्हाका 6-7 जाणांची भूक म्हाका थांबावी येता हांव एकलो उपाशी दनपारां रावल्यार ब्रदर तुम्ही आता म्हळें पळय 100 रुपयाचे एकले जेवताल्यात म्हणून मागीर तुम्ही ते उपास कर हेरांक दिवचे मग कित्याक तुमकां ते भोगा पयलें ब्रदर न्ही ते हांवें सांगलें न्ही ती आतां बुकेन डस्टबिनांतले ते कुसले मसल्याचे उदक पियेत आसतना हांव एक 100 रुपयाचे जेवता पूण कितलेय जाण डस्टबिनांतले विसरून खातात एटलिस्ट 6-7 जाणांची जाल्यार भूक म्हाका थांबावी येत न्ही देखून चिंतून ते एक निर्धार घेतलो आनी कदाळ दनपारां 12 वरांक ते पिरायरा हॉटेलाच्या फाटल्यान एक आजीचें हॉटेल आहलें त्या आजीच्या हॉटेलांतले एक पार्सल काडूनची 6-7 जेवणां पार्सल काडून मुखार दवरचें आनी विचारचें सोम्या तुका गोत्त आसा कोणाक भूक लागल्या म्हणून खंडीत जावन थंयसर म्हाका व्हर हांव एक इन्स्ट्रुमेंट जावन ते येता तुमच्या रिक्षांत भाडें खंय पुरो येता कोडयाळांत 12 हांव 2 वरां म्हणसर तशें खंय पुरो हांव भाडें येतना डस्टबिनांत खाता ती कुडले गाडी रावोवची येसू नामादेली उटा मारी म्हणून दिवचे जाल्यार ते कुडले पोते कारण जेवतात थोडे जाण जोर करतात तांकां गोत्त आसना काले म्हणून वसू म्हणून जाल्यार आमकां इल्लें इन्सल्ट जाता बेन दिसतालें स्टार्ट मागीर दीस मुखार गेले 1-2 म्हयने जाले गोत्ताल्ल्या मनशांनी म्हाका पळयल्ल्या म्हज्या ड्रायव्हरांनी आनी सांगात्यांनी पुरा 10 जेवणां 5 जेवणां अशें बरें स्पॉन्सर दिवंक स्टार्ट केलें तांणी तुमकां दिवंक सुरू पळय दूर केलें तूं वांट अशें बरें काम करताय न्ही म्हणून तशें ते जाल्यार एडोरेशन मॉनेस्ट्रींत मागणें जातालें मिलाग्रिसांत ते जाल्यार तेंच्या मागण्याच्या ग्रुपान ती म्हाका सपोर्ट मेळ्ळो थंयत हांव न्हू एक 35 जेवणां डायली वांटूंक देवान एक इन्स्ट्रुमेंट जावन उपेग केलें तशें येत आसतना त्या टायमार चिकून गुन्या आसलें 2007 तशें चिकून गुन्या बाधीत जावन नॉर्थ कर्नाटकांतून आयिल्लो लोक कालें जेवण नासतना काम नासतना चिकून गुन्या जावन मार्गा देगे नासलो हांव हे जेवणाचे पोती दितना सेकडान दिवंक जायनासलें म्हाका पोती दिता आसतना थंयसर म्हाका ती ब्रुफीन टॅबलेटाची चिटी दिताली दुखेक हांव तांचे कडेन विचारतना तांकां कुटाम आसा पूण तांचे कडेन काम करूंक जायना कांय करूंक जायना आनी एडमीट जायचें जाल्यार एटेंडर जाय त्या टायमार हांवें एक निचेव केलो हांव हॉस्पिटलांत जर तर तांकां वेनलॉगांत एडमीट केल्यार जेवणूय मेळटा सांगात ताचो ट्रिटमेंटूय मेळटा आनी ते बरे जातात अशें चिंतलें आनी तांकां हांवें वेनलॉकांत एडमीट करूंक म्हणून तांकां हांवें एटेंडर जावन रावलो उण्यान उणें एक 25 जाणांक हांव एक एटेंडर जावन तांकां ती सेवा दिवंक स्टार्ट केलें उपरांत बरें जाल्ल्यांक ताचे उपरांत तांकां टिकेट काडून तांचे बसाची तिकेट काडून गांवांक हांवें वचूंक तांकां विलावारी करचें आसलें विश्वासदमने व्हायट हावज मदर तेरेसा आनी अशें दुसऱ्या आश्रयांक निमाणे स्टेजीर आयल्ल्यांक दाखल करूंक हांवें आरंभ केलें अशें आश्रय फुल्ल जालें आश्रय फुल्ल जातना कालें करचें म्हणून म्हाका समजूंक ना हांवें सोम्या कडेन मागलें सोम्या म्हाका एक भाड्याचे घर दी एटलिस्ट हांकां क्लीन करून हॉस्पिटलाक एडमीट करूं त्याच टायमार मागणें करता म्हज्या पाप्पाचो वांटो जालो म्हाका एक 14 लाख रुपये मेळ्ळे त्या 14 लाख रुपयांत खाले करचें म्हणून म्हाका कळनातल्या वेळार सोम्या कडेन मागल्या वेळार म्हाका एक 21 सेंट्स जागो आनी 3 बेडरुमाचें घर काडूंक सोम्यान कृपा दिली तलपाडीच्या तुमीनाडू म्हणल्या कडेन तशें 2009 ऑगस्ट 26 मदर तेरेसाच्या जल्मा दिसा 2 जाण जेवण वांटतना म्हाका मेळिल्ले एक हिंदू भाऊ एक मुस्लीम भाऊ मेळ्ळो तांकां म्हज्या रिक्षार आपोवन हाडून तांचे कॅश काडून खड काडून तांकां न्हाणवून त्या दीस तांचे पांय धरून सोम्याक समर्पण दिवन आरंभ केलो संस्थो स्नेहालय म्हणलो संस्थो
वा तशें ब्रदर ते चिंतना आनी आयकताना लोक शिरमेवन येता. आज कितलींगी दुबळी व्यक्ती आसात, कितलींगी मानसीक व्यक्तींक तुमी तांची सेवा करतात आनी कितल्यागी जाणांक बरें करता तांच्या कुटुंबाक तुमी फावीत केल्ले. आमी सदां न्हीद म्हणले बरी वाचता, सदां न्हीद म्हणले बरी आमी आयकता ब्रदर. आतां तुमी येद व्हडलें महान काम करता आसतना तुमची पतीन आसा शिलाबाई, लिव्याबाई, हांव शिलाबाई म्हणटा तुमी आपयता तशें तुमकां सांगा आतां तुमच्या न्हवऱ्यान इतलें काम करतात, इतले कस काडटात. कित्याक म्हळ्यार हांव एक ओपनली सांगता, आमकां एकल्याचे बान्यानार इल्लेशे घाण आयल्यार 2 फिटी फाटी धांवता आमी घाणटा म्हणून. पूण असं जाल्या व्यक्तींक मोगान पुटलून हाडून धरणं, तुमच्या ॲम्ब्युलन्सार हाडणं, तुमच्या स्नेहालयाक हाडणं, तांकां न्हाणोवन, तांचे केस कातरून, तांकां सांबाळणं, तांकां म्हळ्यार थोडे फावटी तांकां धरतना ते टिपी उडयतात आनी ज्युरी करतात, जाय एक बार मारी मारतात. असं जाल्लें काम, महान काम, जेजूचें काम आज तुमचो पती करते आसा आनी तुमी सांगात दिते आसात. तुमकां कसो संतोश आसा गी बाय काले म्हणटा तुमी. तुमच्या तोंडार पळयतना संतोश दिसता, पूण भितर कितें बघता तें म्हाका जाय हांव तें दिसरते आसा. स्टार्ट करतना म्हाका कांय मन नासलें, म्हाका सांगूंक की ना अशें करता आमी सांगून न्हू. म्हाका सांगनासतना स्टार्ट केलें. म्हाका मस्त दुखतालें कित्याक म्हळ्यार हांव तेन्ना जस्ट कामाक जॉयन जावन एक्सिडेंट जावन एक रिकवरी जावन आयिल्लें मात. कामाक काम मेळ्ळें, भुरगीं ल्हान जॉयन जावन इल्लें एक स्टडी जाताना अशें स्टार्ट करतना म्हाका मस्त दुखलें, म्हाका कांय इंट्रस्ट नासलें. मागीर कळटा मस्त बेजार काल मनीस काजार जाला दोगांना भुरगीं आहा, हें परोसन हें परो जायलें, हें परो आमचें काम न्ही. सस्ट पदरा पुरो आसात नाकात म्हळ्यार तुमकां काही अशें बगलें गे ಇದು ಊರಿಗೆ ಉಪಕಾರಿ ಮನೆಗೆ ಮಾರಿ ಮಾಡಿದ್ರೆ काही बघितलं असं की त्या टायमात बघला म्हळ्यार म्हाका गोत्तू नासतना कांयच गोत्तू नासलें ह्या विशयान, सांगूंक की ना म्हजे कडेन. ताचे इतल्या करतलो. मागीर मस्त बेजार जालें म्हाका. मागीर इल्लो तेंपू आमचे ते हांगा काडचे, तांकां क्लीन करून तांणी घरा पावोवचे आनी तांच्या घरच्यान तांकां रिसीव करचे, थोडे फावटी तांणी तांचे शेअरिंग करचे. मस्त मागीर म्हाका चिंतलें जेजूचें काम न्ही, जेजून ते केला गे तांचे डिसेबल्स आमी कितें करूं नजो. म्हजो न्हव कोणीय करनातलें काम म्हजो न्हवरो करता, सपोर्ट करी जे देवान दवरलें बरें जाता. इतलें पुरो केल्लें देवाक ते मुखार सोरसूंक जायना गे. तशें क्रमेन सपोर्ट करूंक स्टार्ट केलें. आतां हांव हॅप्पी. आमचें स्नेहालय म्हळ्यार कुटुंब म्हळ्यार म्हजें ल्हान कुटुंब न्ही, व्हडलो कुटुंब, मस्त जाणां भाऊ भयण, पुरो फॅमिली मेंबर्स. एखाद्या फॅमिलीच्यांनी पयस केल्यार आमकां हांचेतान पयसून गॅरंटी जायनात. कित्याक म्हळ्यार हांव वचकालता सांजेर येताना म्हाका रावून नासतात म्हजी लेडीज, मागीर थोडी हांगा असले इनमेट्स राखून आसतात. मागीर उलयतात, कुशेन उलयतात, ಈಗ ಬಂದ್ರಾ, ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಾ, ಹೇಗಾಯ್ತು ಇವತ್ತಿನ ಕೆಲಸ. तांच्या तोंडान हांसप पळयतना देवा एक भाग म्हाका देवान फावो केला न्ही. हांव निजान एक भागी, म्हाका एक म्हज्या न्हवऱ्यावर एक मेळना, भाग मेळना. जेजू तुका मस्त देव बरें करून थँक्यू म्हणटा. खंडी जावन कित्याक म्हळ्यार थोड्या वर्सां आदीं पवित्र म्हणजे सक्तेन तुमच्या न्हवऱ्याक जेजून आपडलें आनी तितले पवित्र म्हणजे सकत तुमचें तें आयलें. आज कित्याक म्हळ्यार मागण्या करतल्या मनशांक थोडे फावटी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणल्यार थोडे इन्सल्ट करचे आसात. पूण तो सिराप म्हणलो मस्त लोकांक गोत्तो ना ब्रदर. हांव चिंत्ता कित्याक म्हळ्यार मागण्याच्या व्यक्तीक हांव लागशिल्ल्यान वळखता. मागण्याच्या मनशांक आज आमचें दिवावाणी चॅनल मागण्याचें समर्पण केल्लें चॅनल तें आतां इतलें बदलून नवे सांवाडी तुमचें सादर केल्ल्या व्यक्तीची झळक दिव्या म्हणून आज आमच्या चॅनलाचें प्रयत्न. कित्याक म्हळ्यार हाच्या पयलीं हांवें तोच वावर केल्लो, दयजे वडिलांनी तोच हांवें वावर केल्लो आनी हांदूय हांवें तोच वावर करचो. पूण तुमी म्हाका सांगा आतां फस्ट तुमकां तें आतां दोगां भुरगीं आसलीं, न्हवरो इतलो काम करतलो, खर्चाक दुडवाक तुमचें तें केलें काही बंदड आसली की तुमकां खर्चाक दुडू पावतालो की काल करताले तुमी? म्हळ्यार हांव गव्हर्मेंट एम्प्लॉय न्ही, तशें घरान कांय प्रॉब्लेम जाय पूण तांकां सुदारसूंक इल्लें कस जातालें. पूण एक सकाळी हो गेल्यार येता काम सगळे कडेन मागोवन जेडचें तशें व्हडलें सांग घरान आयलें हांवें सुदारतालें. तेंचे मागीर म्हाका तांकलें इल्लें हेल्प मागीर हांवें करूंक स्टार्ट केलें. मागीर देव चलयतलो कोणा आमकां इतले दानी आसात आनी दुसरे रितीन एक नासलें एक वस्तू देन एकलें रांदय दिल्यार वस्तूर दिवन खंयच्या रितीन जाल्यार पूण कोणाक उणें पडलें म्हूण एक दीस जाल्यार जावन दुसरो दानी मारिफत आमकां उपकार करता आसले. ओके, आतां ताजे भितर आपुडता आसतना तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत इल्लेशें आपणेचेच पडटा हांवें. कित्याक म्हळ्यार कुटुंबाच्या जिवीत म्हणटा ब्रदराचें तोंड कशें फुल्लें म्हळें खुशी जाली ब्रदराक. जूड आनी एक विशय होता सर, हांवें तें घर काण गेलें म्हळें न्ही, वय तातूंत एक वर्स म्हजेर उलोवंक उतना वय गे भुरग्यांक दवरले पयशे आसऱ्या घाले गी म्हणून. ताच्या उपरांत हांवें सोम्याक समर्पण दिल्ले उपरांत
ताका कळलें मागीर काले हांव करता म्हणून. ताचे उपरांत ताणें 2000 रुपया म्हयन्याक म्हाका दिवंक स्टार्ट केलें ताच्या सांबाळांतलो. तेंच तुम्ही दीस गेले बरे म्हाका सुबी जावन तरणाटे जावन ते आसात. तशें ते एक अद्भुत जाला. स्टार्टा मस्त म्हाका डेस्परेट जालो स्टार्ट मस्त 1 वर्स, पूण देवाची कृपा अजुनूय ती चलयते आसा. म्हाका एक सांगा, आतां तुमच्या कुटुंब जिवितांत हेच्या पयलें म्हाका कित्याक म्हळ्यार स्नेहालय म्हणून आज तुमच्या आसऱ्याक आमी हांगा येवन येता आसतना सोबार जाणांक हांवें पळयलें. अण्णा नमस्कार म्हणून एकलो धाकटो नमस्कार एकलो वयरतान म्हाका आनी आमकां सगळें विश करतालो वयरतान तुमच्या हाजेतान. चिंतलें हांवें देवा तर इतलीं जाणां तुमकां एक भावा भयणी कुटुंबा भशेन तुमचें थंय तो मोग आसा, एकवट आसा, हें पळयत आसतना लोकांक हें कळीत ना. हांवें सगळ्या लोकांक सांगचें आज तुमच्या आसऱ्याक येवन तांणी येवन पळय तुमी म्हाका मस्तुड्या पळयलें. आज म्हाका ते म्हळ्यार ते देवान एक ते म्हाका तुमी आपयल्यार येवंक म्हाका बाग नातलें आनी आज तुमच्यात ह्या सगळ्या कंपाउंडाक आमी आयल्या आनी हेंच सगळें दृश्य आज लोकां मुखार आमी दाखयतले. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले, हांव तानेलो तेन्ना पियेवंक दिले, म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें, म्हज्या ल्हाना भयण्यांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. तुम्ही सांगा हे तुम्ही पांयाक वाणो घालना ते कित्याक म्हाका हांव सगळे आसऱ्या म्हाका भोगलो अशें तेणे हेणे तुमी आमी हांव शूज घालून बसलो हांगा बसलो भोगलो बट तुमी ते वाणो घालनात कित्याक रिजन ब्रदर ते. एक्चुअली 2009 स्टार्ट केल्लो आसरो 4.5 वर्सां हांव तालपाडी तुमीनाडांत ताल्लो. ताच्या उपरांत इल्ले समस्या जाले, मस्त समस्या जाले म्हाका. ती लोक चड जालो जागोणातलो, इल्ले नेबर्सांचे प्रॉब्लेम जाले. उपरांत देवान म्हाका अद्भुत रितीन आतां हाल्लो जागो दिल्लो पावुरांत मंजेश्वरांत. हो जागो आतां आमी बसल्लो जागो ह्या जाग्यार 2014 हो जागो देवान दिल्लो म्हाका. दिता आसतना थंयसर फावंडेशन स्टोन घालूंक पाद्र्याब आनी हिंदू धर्माचे आनी मुस्लीम भाव तेगी सांगा ते फावंडेशन स्टोन घालूंक आयिल्ले. ते फावंडेशन स्टोन घालूंक येतना कितें म्हाका भोगलें सोम्यान म्हजेर इतली व्हडली दया दाखयला. एक्चुअली म्हजो आसरो तो बंद करी आसलो हांवें, पूण म्हाका देवान हो जागो दिला. देखून देवाच्या महिमे खातीर देवाच्या मोगा खातीर हांवें कितेंय तरी त्याग करीचे. हांव एक माती, हांव कांयच न्ही. म्हाका हरये पोटी ल्हान ल्हान दूख येता आसतना कळ्ळें जे हांव एक माती म्हणून. त्या कारणा खातीर हांगा फावंडेशन स्टोन घालता आसतना कितें भोगलें फावंडेशनाच्या भितर घालें आनी दंपलें. ताच्या उपरांत हांवें वाणें घालूं ना, ताच्या उपरांत घालूंक ना. देखून म्हाका आजुनूय खंय येताना कुवेटी गेला हांव तूं खाली पांयांत येता आसतना म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां सन्मान करतात, संभ्रम करता आसतना आमी चिंता आमी व्हडले मनीस, आमचेर व्हडले कोणी ना, आमी सोम्याक वावयतले गडव म्हणलें एक चिंता पेयजे म्हणलें एक मात्र. देखून त्या एका कारणा खातीर वाणें सोडल्यात. न्ही ते एक विशेष घडीत हांवें सबार ते व्हडले व्हडले स्वामीजी जावन ती कोणी थोडे तशें करतात. बट ब्रदर एक लायक व्यक्ती जावन तुमी इतली खालती जिणी जिवनच्यो म्हळ्यार ह्या रांकी कोणा इल्लें एक मार्गदर्शन हांव चिंता. हांव कोणाकी दुरसो ना, मागीर पयल्यान सांगतात वो उरल्यांचे पांय ओडटा हांव पांय ओडूंक वचना. म्हाका तुमच्या कुटुंबाच्या जिविता विशयी सांग बाय शिलाबाई. तूं शिलाबाई कुटुंबाच्या विशयी म्हणटा बारी खुशी जाली तिका. येताना दुई हिंगा मुखार रावन हालो सर म्हणाले म्हाका. सांगा बाय कुटुंबाच्या जिविता विशयान इल्लें सांगा आमकां. आमी एकामेका मोग करून खास जाल्ल्या. म्हाका म्हळ्यार म्हज्या नवऱ्याचे आमी रिलेटिव्ह जाले. मोग करतना कोणें उपाधी दिवं लागीं तुमकां? पत्र दिला कित्याक म्हळ्यार म्हज्या नवऱ्याच्या फॅमिलीचे शांत आनी नवऱ्याचे शांत बरे अभिप्राय नासले. कित्याक म्हळ्यार आमी रिलेटिव्ह जाल्यांक गोत आसले. तुमी एकामेका रिलेटिव्ह गे? वय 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 म्हळ्यार हाचे वणी म्हज्या मम्मीच्या मामाचे दू. मागीर म्हजी माय व्हडली माय आनी हाची मम्मी क्लासमेट्स. तशेंच आमी हांचे फॅमिली हिस्ट्री पुरो म्हज्या मायक गोत आसले. माय बिलकुल एग्री करूंक ना, नाकात नाका हांव किरा बरी पोसून तुका गिताच्या हातान दिना. पयलेंचे जिवीत गीत बरी पोसून गिताच्या हातान तूं गीत वयरता
टक्क नोरता म्हणून बिलकुल म्हणजे घरच्या म्हाका अलाउड करून 5 वर्सां गुपित दवरले म्हणजे मोग ते मात्र हर एक दीस मागतले मिलाग दिसी गरजे वचून ताच्या मना परिवर्तना खातीर उपास करून मागतली तुमकां मागची सवय आसा सवय आसले मागीर कित्याक जेजू कडेन एकच मागचे तूं मनीस जल्मातना कोणी पाड व्यक्ती जावन जल्माना परिस्थिती तशें करता म्हाका एक न्हवऱ्याक फोव केलाय तुवें पूण तो एक बरो मनीस जायचे समाजान 4 जाणां आतां इन्सल्ट करनासात एक वळखतलो मनीस जायचे त्या खातीर म्हजें जिवन तुका समर्पण दिता म्हणजे मम्मीन बिलकुल हांव तुका एग्री करना म्हणलें कितें जाल्यार ताचे कडेन काज जावचें मरे म्हज्या हट्टाक धर न्हू तुजी खुशी जाल्यार तुजी खुशी सांगून मम्मी एग्री जाली ताच्या उपरांत आमी दोगांय पोट्टाक गेल्या आमकां कावन्सिलिंगान तेंच सांगलें तुम्ही मोग करचो जाल्यार एका म्हयन्या भितर काज जायचे ना जाल्यार तो तुका भाऊ तू ताचे बहीण तुम्ही सोडून सोडीचे सांगलें मग काल करचे घरान मम्मी कडे सांगतना मम्मी देवाची खुशानी काल करचे तुझे हट तुका जायचे तुम्हाला हांवें कांय करूंक जायना तुझे देवान दवरले बरी जावन दिवन आता मम्मी गे आसा आतां आसा मम्मी आसा बाप्पा घरा आसा मम्मी आसा हॅप्पी आसात मागीर एका आमकां ती सप्टेंबर 9 एंगेजमेंट जाले ऑक्टोबर 3 काज जाले एकदम सर मस्त पट्टी आमी झगडला गो पयला जावन झगडीचे थोडं गो पयला म्हणून झगडीचे एक दिसी हांवें एकामेका सोडलं ना सोडून घरा गेलो ना इतले 27 इयर्स जाले एक दिसी ताका सोडून हांवें घरा गेल्लय ना तोय म्हाका सोडून खंय रावलो खंयी विसरल्यार एक तांबान घटना जाल्यार रागात ओके असं हॅप्पी हांव दोगांक भुरगीं जावन फोव केला भुरगीं बरे पावंड्या पावल्यात काय करता भुरग्यांचें नांव कशें चेडवा काजच जाले काजान 3 वर्सां जाले बीएड जावन आतां नांव कशें ताचें जोसलिया म्हणून म्हणजे वेचें नांव बेळतंगाडी काजर करून दिलें ताका म्हजो जावं पीटी मास्टर शरद संतोष म्हणून बरे हॅप्पी आसा दोगांय फिट आसात पीटी मास्टर मागीर चर्को LLB 3rd इयर SDM शिकोवन आसा ओके नी हें बरें जालें ब्रदर हें काजर एका म्हयन्या भितर जाल्यार भावानी म्हणजे कोण सांगूलो क्राय कोण तो ते पयलें सांगा म्हाका ते म्हळ्यार एक्चुअली सांगिल्ल्या कारण आसा आतां मोग करचो म्हळ्यार आमच्या आत्मीक संबंधाक आमी दैवीकपणाक विरोध येता म्हणून भोगना दुसरी येतात पथका कारण जाता म्हणून सांगिल्ल्या उद्देश दुसरो उद्देश काय मोग करचो चुकणी मोगान पथक जाता म्हणून सडावत मोगाची काही म्हणे कविता म्हणे बरयली म्हणे आसा की तुमी मोगाची कविता बंद बरोवंक लागी ना आज म्हळ्यार ब्रदर म्हणटा सगळ्यांनी चिंचे लायक जाल्ले घडले देवा साव मात्र म्हणून आतां तातूंत मोगी तातूंत एक वांटो पार्ट ऑफ लायफ काल्याक म्हळ्यार ती आमच्या कुटुंबात जिविताक आज हे हजार लोक हें कार्य पळयता तुमचें निदर्शन कित्याक ब्रदर दोळ्यान दिल्ले दुखायले बरी दिसता ना ना स्टोरी सांगतना जस्ट दोळ्यान दुखायले अय्यो देवा आतां समाज सेवा कुटुंबात जिवीत पुराय कथे आसा हांव म्हाका इल्ले कुटुंबा जिविता ती थोडे इल्लेशें इसारचें म्हणून बगता आतां तुमी आतां इतल्या जाणांक हांगासर बरेंगर पळयतात मोगान पळयतात पुरो करतात आतां तुमी दोगांय बेक्की पळय कोण बरेंगर रांदतात ते म्हाका सांगा पळय रांदतल्यांत तेंत तुमी खंयचे मातकी म्हाका रांदूंक घे गोतू ना हेल्प करता हांव हेल्प करता आयज जाणा दोनशे पुरो हांवें म्हजे डिपार्टमेंट म्हजे वस्तूर दोनशे हांवें तांचे वस्तूर दोन तांचे म्हळ्यार हुशार नासल्या वेळार मात नाल्यार ताका हांवें तितलें क्लीन जायना हांवें म्हणलें ऑपरेशन जाल्यार ऑपरेशन जालें आदल्या म्हयन्यांत त्या दडाचे वस्तूर पुरो हांवें तुंबडलें तशें आमकां तें मात्र मागीर रांदतले म्हळ्यार आमी एक विशेश आसा आमी हांगा कितें रांदलां स्नेहालयांत तेच घरा जेवनचें तेंच हय कित्याक म्हळ्यार थंय कितेंय तरी तांचो प्रॉब्लेम आसा जेवणांत आमकां कळटा हांगा कितेंच उणें करूंक सोडिना आमी देखून आमकां करेक्ट तेच जेवण आमी जेवचें पिडसांक मानसीक आसोसांक कितें दितात तुमी जेवतात तेच जेवचें हांगा सगळ्यांक एकच जेवण हांगा स्टाफांक दुसरें इनमेट्सांक दुसरें म्हणून ना सेम जेवण व्हेरी गुड बारी खुशी तुमकां निजाकी परब बी तुमकां कित्याक म्हळ्यार आतां एक सांगा आतां थोडे सडावत पिडेस्त मानसीक अस्वस्थाक तुमी आतां हांगा दखल करतात आतां तांकां तुमी खंयसर वचून तुमी सोदून हाडनात आतां तुमच्या हांगा भरती करची जाल्यार आतां थोडी फावटी खंय पोलीस कंप्लेंट जाता या खंय एकल्याक एक्सिडेंट जाता रोडार हळू नासतात थंय हांगा हांगा ट्रिटमेंट दिवन तुमी हांगासर हाडटात ते दडा थंयसर खंय प्रॉब्लेम जाल्लें आसा की या कोणायतान आतां तें जात धर्म ना हांगासर आमच्यांत आतां हांगा ह्या तुमच्या स्नेहाल्यान हाडले उपरांत ते जावं दितो मुस्लीम जावं दी क्रिश्चन जावं दी ती हिंदू तशें जाल्यार हाडल्या वेळार तांकां हांगासर तुमी हाडून कळलें ट्रिटमेंट दितात तांकां दैवीक कळलें जाणवाय तुमी दितात आमी म्हळ्यार
साधारण मार्गारले मानसिक अस्वस्थ सबार स्वयंसेवक सांगतात थोडे पोलीस हाडतात नंतर आमकांच फोन करतात आमी इमिडिएट वचून तांकां पिक करता थोडे पोटी पिक करतना ते येतात एकलो स्वामी कार आसतना थोडे जण मार्गार मानसिक सेलून येत असताना जस्ट कार वयता विचारता कैसा है भैया खाना कुछ खाया है नहीं है किधर चल रहा है गाँव को जा रहा है गाँव को तो रेल्वे स्टेशन दूर है मैं छोडूंगा आपको म्हणजे त्याला ते सीधे येऊन म्हणजे कारार मुखार बसतात एकदम मेळे असतात पण मुखार बसताना काही केलं भरोसा येता बरं कारार मग उलयता कुछ सुबह कुछ काय है क्या नहीं है तो हम मैं खाना दूंगा जाएगा ऐसे उलोवन मुखार पौधा घालच्या गाडीवर आता खुशी येता रोड हायवे सुकताना कळटा किधर जा रहा है विचारता तो मागीर आम्ही लॉक केलं नसताना मग सांग नहीं है होटल इधर किधर नहीं है वो तो होटल है उधर से खाना मंगा के देता हूं बडा हॉटेल बरोबर तिथल्या जण आसऱ्याक भोवतात आसरा पळयतना एक पोटी ते खाऊच येतात पूण तांकां हांगाचे एटमॉस्फियर एका दिसान तांकां आयले कुडले आमी फोटो काडटा पोलीस इंटिमेशन दिवंक आसा ते दिल्लेंत तांकां बरें कॅश काडून न्हाणोवन फस्ट तांकां जेवण दिता जेवण दिवन तांकां बरें न्हिदोवंक सांगता आमी न्हिदोवंक सांगले उपरांत बरें न्हीद जाता ताचे अर्दे सदार प्रॉब्लेम सॉल्व जाता न्हिदोवन आसनात तांकां डिस्टर्ब आसता की न्हिदोवंक सोडनात वाटेर तांकां मस्त डिस्टर्ब करतात अशें नेक्स्ट डे तांकां आमी हॉस्पिटलांत एडमीट करता येना पळय नाल्यार वेनलॉक एडमीट केल्या उपरांत ताचें फुल्ल डायग्नोज जाल्ल्या उपरांत 10 दीस की 15 दिसा उपरांत आमकां डिस्चार्ज केल्या उपरांत स्नेहालयाक हाडून तांकां हांगा मोगान सेवा दिता न्ही ब्रदर ताच्या मदेंत येता आतां तुमी आतां पयलीं हांगा आपोवन हाडून येतात आतां तुमी आतां खंयसर कांगनाडी या येना पळय खंयसर एडमीट करतात थंयसर ट्रिटमेंट त्या पिडेस्तांक फ्री मेळटा की तुमी तांकां पे करचें पडटा वेनलॉकान आमकां फ्री मेळटा पूण येना पळय आमकां मस्त कन्सेशन आसा प्रायवेट हॉस्पिटल पूण आमकां एन सहयोग म्हणलें एक आमचें एक ओप्पंद केला पयलेंत हांव न्हू देखून आमकां फुल्ल कन्सेशन आसा ब्लड टेस्ट जावन दी आनी बेड जावन दी डॉक्टर फीस जावन दी सगळें कन्सेशन आसा खाली टॅबलेटांचे इल्ले पयशे आमी दिचे पडटा कित्याक म्हळ्यार तुमी करच्या सेवेंत तांचे सेवेचे मेतेरपण व्हडलें आसा कित्याक म्हळ्यार ती क्रेडीट तांकांय आमी दिवचें पडटा खंडीत निजाय की भोव बरी गजाल बाय आतां तुमचें खंय आता काम खंय येता वावुरपुरा वर्काडी 20th इयर वर्काडी काम करता तसो तेंचे अपॉइंटमेंट म्हाका आनी 10 वर्सां सर्वीस आसा 10 वर्सां न्ही 10 वर्सां दिते प्राय जाल्यार दिसना तरणाटी दिसता ब्रदर न्ही आसो दी खंयच्या सब्जेक्टान तुमी ते टीच करता ऑल सब्जेक्ट म्हणल्यार 4th स्टँडर्ड हांवें काडून घेवचे सेकंड सब्जेक्ट पुरा मागीर तुमी खंयच्यान म्हणजे स्पोर्ट्स सुद्दां तूं एक्टिविटी पयले स्पोर्ट्सांत आसले हांव काले करतले तुमी हांव खोखो प्लेयर कॅप्टन जावन आसले मागीर कबड्डी आनी छोटो कबड्डी खेळटा ती आतां आतां आमकां खोखो दिता जाऊ दी न्ही न्ही कित्याक म्हळ्यार थोडी बटी सगळे मेंटली आमी ते व्हरोनूच पळयता न्ही इल्लो हांसोय मनशा गरज लोकी थोडे बटी आयकत आसतना थोडे बटी दुखी भोगता बेजारे भोगता आसूं न्ही आतां म्हाका एक सांगा आतां टोटल तुमच्या ह्या संस्थांत आतां कितलीं म्हळ्यार पेशंट्स जावं दी ह्या कलमटा आमी त्या निर्गती निवासी कितलीं जाणां आसात हांगासर आतां लगभग 300चे लागीं आसात हांव चिंता 289-90 लागीं आसात आमच्या आतां कित्याक इल्ले चड उणें जातात म्हळ्यार आमच्या आतां आयिल्ले कुडले आमी रियुनियन करता तांच्या फॅमिलीक आमी पावयता आमचे मेन मोटो तांकां पावोवचें हे एक मिसा हांव स्टार्ट केल्या उपरांत लोक हांगासर आयिल्लो वेतले देखून खाली उरतात कोड्याला सादारण आसरे आनी खाली आसनात कित्याक म्हळ्यार तांणी परमनंट रावता आतां ते तशें आसली अवस्था पळोवन केरळा सरकारान म्हाका 5 डिस्ट्रिक्ट दिल्यात कासरगोड कांजंगाड कण्णूर वायनाड मलप्पुरम अशें म्हाका 5 डिस्ट्रिक्टां दिल्यात थंयसर आसल्या आसऱ्यांनी कितलेय वर्सांत हांव न्हू स्तब्ध जाल्ल्या तांकां हांवें गांवां पावोवंक म्हाका मिसावून दिला ताका तांणी ग्रांट दितात आज आतां आमी उलोवन आसतना तांकां दितात की तुमकां आमकां दितात तांकां पावोवच्या ट्रेन चार्ज एक्सपेंडिचर पुरो तांच्या गांवांक पावोवंक तशें येतलो पर्यंत आमी 800च्यान वयर ऑल ओव्हर इंडिया पावयला पूण हे प्रत्याक्ष पद्दती म्हणून केरळा गव्हर्मेंटाची येवजण त्या पद्दती प्रकार आतां हांवें उण्यान एक 30 जाणांक फाटल्या 2 म्हयन्यांनी पावयला आतां आज आमी उलोवन आसतनाच मध्य प्रदेश एकल्याक आतां रियुनियन जालें रेल्वे स्टेशनांत तांच्या कैलास ताच्या घरच्यांनी येवन आत्तां जस्ट ताका रिसीव केला 2000 तो मिस जालो 22 वर्सां मिसींग तो फॅमिली तावन तुमी चिंता ताच्या घरच्यांक कितलो संतोष जातलो म्हणून तशें आमचें मेन मोटो घरच्यांक संतोष दिवचे खातीर ते एक कारण आसा ते स्टार्ट करूंक हांवें स्टार्ट जावन म्हाका कित्याक ते चड इंट्रस्ट म्हणून हांव तलपाडी आसरो आसतना एकलो प्रदीप म्हणून एकलो मार्गार नागडोत्तो वचून आसलो गाडी मारून तसो हात पुरा कुसोन हें जावन आसलो
तो हाडल्या 3 महिन्यांनी तो बरो जालो. बरो जाल्या उपरांत ताचे कडेन विचारलें आप घर जाएगा, घर में कोई नहीं है बाबा, मेरा एक बेटा है मुंबई में है, मेरा पत्नी मर गया, मैं उधर पोस्ट मास्टर है महाराष्ट्र कुडाल में. थोडा वेळ सांगले ताका तुका पावय जेत म्हाका पावय नासतना जायना हांव येता. तशें हांव मंगळा ट्रेनाक चडलो आनी ताच्या घरा वचून हांव कुडाल रेल्वे स्टेशनांत वचून पावलो सकाळी. पावून एक रिक्षा बूक केली आनी ताच्या हाडलें घर हाडलें. अशें वचून ताच्या घरा कडेन पावतना मस्त लोक जमलो ताच्या घरा. कोणी उलयनात आमकां पळोवन, कोणी उलयनात. लास्टाक हांवें 2 जाणांक आपोवन विचारलें क्या है, कुछ नहीं बात करते, क्या हो गया इतना आदमी क्यों. सांगलो वो की म्हणलो तुमकां. हो मेला म्हणून तसो आज ताचे 11व्या दिसाचे तसो भोजो जाते आसा. हे देवा. मागीर सकयल लोक विजमी जावन पळयता हो मेल्ले की जिवाल्ले की म्हणून. मागीर हांवें विचारलें न्ही असो पूत जाय जे म्हणटलो पूत आसा की. तो भितर तो लोकांक अशें करून आयलो आनी आमच्या पांयां पडलो येवन एकच पड रडलो पप्पा मेळ्ळो म्हणून. ताका संतोश. एक्चुअली जाल्ली गजाल म्हळ्यार 6 म्हयन्या पयले मिस जाल्लो. पुलीस स्टेशनांत मिसींग कंप्लेंट हाडलें पुताचे. उपरांत पावसलो दीस खंयचे की मोडे वळोवन आयले ते न्हंयत वळोवन आयले. पुलिसांनी कितें केलें हे ताचें म्हणून केस क्लोज केली. 11व्या दिसा करेक्ट आमी त्या दिसा पावल्या अचानक. आनी तो लोक सगळो आमकां एक देवा बरी त्या दीस येवन पुरा एक एप्रिशिएट करूंक लागलो. आनी हळ्ळें तो लोक येता मेल्लो मनीस जिवन जाला म्हणून. तशें आमी अर्द घंटा भितर थंय सुटल्या नंतर आमकां ते तो मेल्लो मनशाचे कोण म्हणून जळगत ना त्या मनशाच्या विशयी ना. आनी ताचो अजुनूय संबंध आसा. तो मनीस म्हाका फोन करता आनी बरो आसा. आनी ताचो पूतय म्हाका कॉन्टेक्ट करता. पुताचे म्हाका काजर जाले तशें बरें आसता. देखून थंय जावन म्हाका इंट्रस्ट जालें. कोणी एक आवय एक पूत एक भयण एक बायल राखून आसता एका मनशाक मिस जालो ताका पावयचें म्हणलें एक म्हणजे एक मस्त वर्थ एक मिस आवता म्हाका. खंडीत ब्रदर त्या थंयल्या कामाक सगळ्यांक तो करूंक जाता की ना गे म्हणलें. आतां आमच्या कुटुंबांनी आवय बापायक कितलीं भुरगीं आश्रान दवरतात, खंयसर दवरतात, दुडू आसा बरें गांवान वावरता आनी कोणाक इन्सल्ट करचें न्ही. कामाक तांणी वचचेंच पडटा. जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत ती सेम. हांव बरो आनी देव सोमेस्त सांग म्हणूंक जायना. पूण सत्य सांगता तुमी करचें भाग्यवंत बरें काम देव तुमकां दराळ बेसावन तुमकां मात्र न्ही आनी तुमचें सगळें कुटुंबां बरें करून दी अशें आश येता. बाय एक सांगा म्हाका तुमी ऑलिव्या बाय आतां इतलीं कामां करता आसतना आतां तुमचें आतां तुमकां वो स्टेट केरळा स्टेट आमी सतीश लागीं जाल्यार कर्नाटका. तुमकां खंयचो बरो दिसता? हो बरो दिसता तो बरो दिसता? केरळात बरो. ते कित्या आमचे गॉड्स ओन कंट्री आमकां कांय समस्या नात. आमकां सकयल सपोर्टीव उरता. म्हळ्यार ताका कप्पा मेळटा म्हणून गे. कप्पा मेळटा म्हणजे कप्पा म्हळ्यार रुकोण गे मगो कप्पा. आमी सेफ एका लेखान आमकां लोकांचे सपोर्टीव आसा. मागीर गव्हर्मेंट तशेंच मागीर कांय म्हळ्यार आतां एक तुमचे विचारता आतां हांगासो आतां कोण हांगासो चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन हांगासर भेट दिला की तांणी तुमच्या दोळ दिवना. भेट दिना जाल्यार केरळांत आमकां बरें म्हळ्यार असले ऑर्फन्सां कडेन मस्त फॅसिलिटी दितात आनी चड हें करनात उपाद्र जावं डॉक्युमेंटेशन आनी बरीं कामां करता जाल्यार या सपोर्ट आहा पोलीस आनी पुरा डिपार्टमेंट्स. पूण डॉक्युमेंटेशन करेक्ट आसाचे अपडेट्स आमी ते पुरा करेक्ट पक्का करता. आतां बाई एक सांगा म्हाका आतां थोड्यो बिटी आतां तुमचो न्हवरो तुमी टीच करतात कामाक भायर वेतात तुमच्या इस्कॉलांत जावं दी समाजांत जावं दी खंयसरी तांणी केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर बोसरान खंयसर कुडी काडिल्ले आसा की तांचे विशयीन वायटवलेले आसा की या तांचे विशयीन पाडसोवन तुमच्या दोळ्यान दूख हाडयलें आसा की हांव विचारचें तुमचे कडेन कित्याक म्हळ्यार जर तर ती म्हणटात म्हण जाल्यार फाटणांतली जीप कितें उलयता म्हणटात. एक मनीस कितलो बरो केल्यार एका बेळांत एक सोरोप आसता ताका कितलें दूद घाल्यार तो पियेता पूण ताका चूर कुट्टिल्यार तो खोंस मारतात. थंय व्यक्ती तुमच्या जिवितान आयल्या ती आयला मस्त म्हाका आयकोंक मेळ्ळां. त्या दीस आमचे थंय गलोटो जाता ना मस्त मेंटल जावना. 14 days नॉन बेल केस खंय आसा म्हाका गोत्तो ना. ल्हान दोगांना भुरगीं म्हजी हांचे वयर केस गेली. हांचे वयर केस खंय म्हाका गोत 14 days खंयचे खंय लिपला काल जाला फोन कॉन्टेक्ट ना खंयचेय ना. एका भशेन पेशंटाक हांवें पळयचे आनी तांकां सुदारसीचे हांव इस्कॉलाक वचचे म्हज्या भुरग्यांक पळयचे म्हाका कोणी मॉरल सपोर्टूच दिवना. हांव कितले देदस पर जाला देवा हे कित्या म्हाका ही परिस्थिती हांव कोणाडें काल तांचे कितें हांव मेंटल हांव जावन आम चिंता मेंटल तितले परिस्थिती केला. पूण एक कितें विश्वास म्हाका ऑल फॅमिली जेजू बरी खंडीत म्हजे हात सोडना दे. इतलो व्हडल्या म्हाका काजत आनी इतलो व्हडलो अडकळ येता ना देव म्हाका इतलो मुखार चलयलो जाल्यार हे समा करतलो तशेंच जालें. देवान ताच्यान व्हडलो आशिर्वाद दिल हे आमकां ब्लेस्ड जागो.
हांगा कांय प्रॉब्लेम ना. आमकां एखादो पेशंट भायर गेल्यार आमकां हांगाचें इन्फॉर्मेशन दितात आनी आमी वचून तक्षण वचून हाडूंक जाता. ते म्हळ्यार भविष्य देव आमच्या भांगार उज्यान घालून कशें परीक्षा करता आमकां परीक्षा कर न्हू आतां तितलो स्ट्रॉंग जातली बरें. आतां केंचे फेस प्रॉब्लेम येयला हांव फेस करूंक तयार. कोणी कितें सांगून दी सांगतलें कितें आसा मागीर तांणी ते रिपेंड करतात त्या विशयान सांगतात ब्रदर सांगतात म्हळ्यार थोडे जाण अशें सांगतात तांची खंडाबट्ट बिल्डींग खंडाबट्ट पयसो आसा म्हणटा थोडे फावटी आनी तांकां कितें खंडाबट्टे येता खंडाबट्टे येता. एक्चुअली आमचे अकाउंट्स तुमी आज पळयलां जाल्यार आमचे ओपन अकाउंट हर एक ऑडिटींग आनी पुरा ओपन अकाउंट म्हयन्याक 15 लाख आमकां गरज आसा हर एक आमच्या निवासींक वखदांक जेवणाक पुरा. पूण हर एक दीस म्हणल्यार बरी आमकां सोम्यान दानी मुखांतर ते म्हयनो जाताना भरती जाता. आतां इयर एंड आज आमचे अकाउंट दानी म्हणटाना मध्ये येता ते दानीक तुम्ही कसे सोदून काडटात ते जावन तुमचे लागीं येतात की या तुमी जावन येता विचारचें पडटा एका मनशाक एक आतां घर जाय या आसरो जाय कालेन जाय माग दितात आजकाल मागा नाटल्यार ताका वॅल्यू ना. ते खंडी जावन हांव सांगता आमकां थोडी फाटी दुरसवणे मेळटात ते म्हज्या जिवितांत थोड्यांक हांसोवंक वचून थोडी फाटी दूख भोगिल्लें आसा आनी हांव खटल्यार न्ही दिल्ल्या वेळार म्हजे खातीर तुमी मागिल्लें आसा हे म्हजे आनी तुमचो संबंद तो ते दोळांत दूख येता ते सांगतना. असं जाल्या परिस्थितीन तुम्ही कशें हँडल करतात. आमच्या म्हळ्यार देवाचे वर्त देणे म्हण येता म्हजी स्टाफ आहा कित्याक म्हळ्यार स्टाफान इतली बरी नासली जाल्यार खंडी संस्था उरचो ना. तुमकां वता आसा केदाळ आमचे काम येयली स्टाफां बरी आसात जाल्यार आमचो सगळो संस्थो बरो आसता. देखून म्हजी मॅनेजर एडमिनिस्ट्रेटर जावं दी PRO जावं दी अकाउंट सेक्शन जावं दी हांव SLC फेल फर्स्ट क्लास मागीर पुरा ग्रॅज्युएट म्हजे स्टाफ फेल म्हणजे स्टाफ पुरा ग्रॅज्युएट आनी नितीवंतपणाची भुरगीं केदाळा आनीत केल्ले ना तांणी. देखून तांणी कितें करता थोडे फावटी तांणी फेसबूक मुखांतर स्नेहालय मँगलोर आमचो फेसबूक आसा आनी आमचे इंस्टाग्राम आसा आनी हांवूय वॉट्सॅप मुखांतर एका जेवणाचे कुमक करियेत म्हणून विचारता. जाल्यार कुठल्या पाठीमुखार पळय नासतना आमचे सदांच स्नेहालया लोकां मोगाळ जाल्ले देखून एक वेळाचे जेवणाचे हांव विचारता दनपारां जावन दी राती जावन दी ते आमकां स्पॉन्सर करतात. तांचे बर्थडे जावन दी अशे थोडे जाण आयिल्ली गोत्ताल्ली तांणी हेरांक सांगून तांचे तावन स्नेहालयाक तांणी कुमक करतात. अशें आमकां कळनातले बरीच हे स्नेहालय चलता म्हण येता. तुम्ही सांगतात एक उडास येयलो थोड्या वर्सां आदी म्हजे ते सर्टिफिकेट भायर पडल्यो भायर पडटाना हांव येयलो सगळे थोड्याशे दिसा आदी म्हजी सर्टिफिकेट जाय म्हणून गेलो आनी तेंचेर व्हडले व्हडले लेक्चर्स म्हजे सडाव इश्ट तांणी विचारलें कोणाचें सर्टिफिकेट म्हजी म्हळ्यार कितले तुजे मार्क्स म्हजे हाय 3rd क्लास म्हळ्यार न्ही गजाल कित्याक म्हणटा देखून तांणी एक उतर म्हाका सगळो लोडास येता जावंक बरो तो 3rd क्लास एक हालय म्हणून दी म्हाका कोणी केलें म्हणून दी. बट तांणी म्हणलें कोण मार्क्स हाय लेवलार काण आसात अजूनय ते तशेच उलटे आसात की कोण उणे मार्क्स काडना आसात ते उसल्या हुद्द्या पावल्यात म्हणून हांव एग्जाम्पल दिवंक जायना आनी कोण लास्ट ते तुमकां कळ्ळीत आसा हे सत म्हणून तुमच्या तोंडांत हांवें आज आयकलें न्ही म्हाका टिचरान सांगलें म्हजी लक्ष्मी टिचर म्हणून सांगा कुंजेत म्हाका शिकयल्ली वय वय ती आयिल्ली ती येवन सांगा लागली जोसेफ ನೀನು ಇಷ್ಟು ಮಾಡಿದೆ ಅಂದರೆ ನಮಗೆ ಅದ್ಭುತ ಆಗ್ತದ ಸಂಗಲ ಮಸ್ತ್ ಜೋರು ಕ್ಲಾಸಿಂದ ಯಾವಾಗಲೂ ಅಚೀವ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡೋದು ಲಾಸ್ಟ್ ಬೆಂಚಿನವರೇ ಮಾರಾಯ करेक्ट ನೀನು ಅದೇ ಮಾಡಿದ್ದಿ मात्र म्हणाली जाल्यार येलोशे आमच्या मास्टरांनी बरं लॅन्सी सरांनी सांगलें बरं सोमा कितें म्हणून ना जाल्यार तुमी म्हणटात की ही आनी घडोवन म्हणा म्हणून बट हे सत गजाल आसूं न्ही. आतां ताज्या मदगात येता आसतना हांव तुमच्या लागीं विचारतां आतां तुमचें एक व्हडलें प्रोजेक्ट तुमी म्हजे कडेन एक 2 वर्सां पयले मेळिल्ल्या वेळार सांगलें आमकां हांगासरच एक बरें व्हडलें किचन जायचें आनी चपाती पुरो पटपट पटपट जायचे इडल्यो जायचे हांवें ताची मिशिनरी पुरो पळयली आज हांव आमच्या लोकांक दाखयता आमी दाखयता दिव्या लायव्ह चॅनलार दाखयता आसा. एक पटी रांदतना 300 इडली एक पटी चपाती करतना 1000 इडली कंजिनी चपाती मागीर काले बिस्कीट आनी काले आप्पां पप्स ब्रेड बन काही बेकरी म्हणी आगे तुमकां हांगा म्हाका म्हळ्यार म्हाका एक स्वप्न आसलें म्हजें एक कॉन्सेप्ट स्टार्ट जाता म्हणून म्हळ्यार हांव म्हज्या ल्हानांक कितें केलें म्हाकाच केलें हांवें कितें हांगासर आयला जेजूच्या नांवान हाडला ते जेजूचेच प्रतिरूप आमचे भाऊ देखून तांकां कितें बरें दिलें तें हांवें जेजूक दिलें मगर मस्त हांवें मागचें म्हणून ना जर तर जेजू संतृप्त जालो चक्कड म्हजी आशा तो बागयता. म्हाका स्टार्ट जावन आसलें की बरें किचन कित्याक सगळे संस्थेचो हार्ट किचन.
तें जर तर बरें आसा सगळे हॅपी, माइंड फ्रेश जाता. माइंड फ्रेश जाता. देखून ते म्हजे ड्रीमार आहले पूण पयशे नासले. कोरोनाच्या बंदड्या वरवीं ते किचन आमी काडले आनी लॉकडावन जालें. म्हाका ते मुंदर वचूंक जावना. एका दानीन म्हाका स्टार्टिंगार 25 लाख दिवन सांगलें, जोसेफ तूं स्टार्ट कर आनी किचन, देव चलयतलो म्हणे. ताच्या एका बेसावांत हांवें स्टार्ट केलें. स्टार्ट करता साबार जाणांनी कुमक केली म्हाका, साबार जाणांनी, चिंतिनातल्या व्यक्तींनी पुरो पण कुमक हे खुशी जाता ब्रदर, तुमकां कोण दान दिल्यार नांव नाका म्हणून दितात आनी तुमी तें नांव सांगनात. सेल्यूट तांकां, सेल्यूट. कित्याक म्हळ्यार ओके नांव नाकात म्हणून सांगता जाल्यार किचनाचें काम जालें. किचनाचें काम जाताना म्हाका संतोश जाल्लो, कित्याक मस्त किचन हांव पळोवंक गेल्लो. व्हड व्हडली KMC, आळवास अशें मस्त किचन हांव पळोवंक गेल्लो. आनी म्हाका एक म्हजे ड्रिमान तें किचन अशें जायचें म्हणून आहलें. तातूंत ब्रेड जावन दी, एक सकाळीं एक ब्रेकफास्टा ब्रेड, बन आनी एक पप्स, ना चिकन रोल, 22 वरायटी बिस्किट्स, रस्क, कितें आमकां बरें दिवंक जाता, प्लम केक्स, अशें पुरो तांकां कितें जाता सगळें आमचें ती जाय जें म्हणून कशें आसलें हे आतां तुमी आतां ते रांदतात तें आतां तुमच्या हांकां मात दितात की भायर कितें सप्लाय करतात? भायर दिन हांव क्रिसमस टायमार मात्र आमी एक प्रायोगीक म्हणलें बरी 800 kg प्लम केक आमकां सेल जाला. आमी तो वॉट्सॅपार घालून आमकां मँगलोरांत आमच्या वेलविशर्सा मुखांतर एक 800 kg आमी सेल केली. तातूंत कांय मुनाफो काही मेळ्ळा की? आतां व्हडलो लाभ आमी दवरना त्या टायमार, पूण आमकां ल्हानसो एक आयवज खंडीत मेळ्ळा. आतां आमी भायर दिवंक गेल्यार ते कमर्शियल टायपार जाता. आमचो मेन उद्देश आमच्या इनमेट्सांक बरें दिवचें आनी बरें खायचें आनी जादोशी आसाचें. कित्याक दानी न्ही दिवचें, तांणी सुशेगाद बऱ्यान आसाचें म्हणल्या खातीर हांगासर असल्या व्यक्तींनी सुशेगाद आसाचें. हांवें स्टाफा कडेन सांगचें तशेंत हर एकल्यान दान दिवचें. तुमी घरा व्हरता सांबाळ जाल्यार तांच्या बुकेचो आनी त्यागाचो सॅक्रिफिसाचो फळ. देखून आमकां हांगासर काम दिलां, म्हाका जाल्यार सेवा करूंक दिलां, तांकां पळयचें म्हणल्या खातीर. देखून तांणी हॅप्पी आसताचें फस्ट एपल. मागीर आमचें देखून तांकां 12:30 जेवण, आमकां 1 वरांक जेवण. फस्ट तांकां 12:30 आनी 1 वरांक सेम जेवण आमी जेवचें. देखून तांणी सुशेगाद आसाचें म्हणल्या खातीर आमकां इतली पुरो वेवस्था. आतां हांगासर कितले जाणां टोटल स्टाफ आसा तुमचे? 55 स्टाफ आसात ब्रदर, 55 स्टाफ आसात. टोटल खर्च तुम्ही एवढो 15 लाख? 15 लाख उण्यान उणे 15 लाख खर्च. म्हळ्यार सगळ्या आमच्या तुमच्या कामागारांत अंदरलें, जेवणात अंदरलें, मेडिसिन्स, हय पुरा आंबुलन्स गाडयो आमच्यो सकड. आनी तेणी सर वेनलॉकाक डेली जेवण येता. हर एक दीस 700 लोकांक वेनलॉकांत. हरी एक दीस हांगा 700 जेवण ते वय तुमी लास्ट टायम सांगले वय 700 जेवण आतां 7 वर्सां जाली, एक दिसय स्टॉप जावना देवाच्या कृपेन. पूण ताका कोण मेळटा ब्रदर ताका? आतां तुमच्या तोंडार चिंतनां आसात, भोगणां आसात, एक भोगाप आसा आनी ताचे मदें एक हांसो आसा. काय जालें गजाली ब्रदर? हांवें तुमकां पयलें सांगलें उलयता आसतना वेनलॉकांत हांव अटेंडर जावन एक 25 मेंबर्सांक अटेंडर जावन आसलो. त्या टायमार गव्हर्मेंट वेनलॉक हॉस्पिटलांत जेवण पिडेस्तांक दिता, पूण तांचे अटेंडर्सांक जेवण ना. बाय स्टँड कोण रावता तांकां जेवण ना. ते कर्नाटकाच्या विविध मूल्यातावन शिवमोग्गा, रायचूर, गुलबर्गा, भटकळा, कुंदापुरा, कासरगोड, सुಳ್ಳ್या, संपाजे इतल्या पयस तावन लोक थंयसर येता. थंय येता आसतना हांव ती अटेंडर जावन आसतना शिकारीपुरांतावन एक तरणाटो रुकारतावन पडून फाटीचो खणो मोडिल्लो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लो. ताका पळोवंक ताची पोतीन आनी ताका ल्हानशी भुरगीं ताचे ओटूक आसली. वेनलॉकांतले आयिल्ले पेशंटाक आयिल्ले जेवणांत अर्धे जेवण तेका भुरग्यांक दिवन, अर्धे जेवण पिडेस्तान जेवन ह्या वय उपास आसली. हांवें विचारलें, कितें भयणी तूं जेविनाय की म्हणून कन्नडांत विचारलें, तुका जेवण? ताका तिणें म्हणाली, ना 15 दीस जाले म्हजो न्हवरो रुकारतावन पडोवन आनी ताका घेवन घाल्ल्या वस्त्रार्थ आमी येदूर आसा. आमी वस्तूर सयती काणकोणा आनी हांगासर आयिल्लें जेवण भुरग्यांक मरोन वचो म्हणल्या खातीर हांव तांकां दितां. आनी हांव कितलेंय राती उदक पिवन हांव रावल्या आनी एक जेवण कोणी जाल्यार म्हाका दितात पळोवन. तशें जेवते आसा म्हाका मस्त दूख भोगलें. आनी त्या दिसा हांवें एक निचव केलो, हांगासर एक भाव, एक भयण, एक आवय, एक न्हवरो कोणी जाल्यार सेवा दिते आसात पिडेस्ता ओटूक आनी हांचे एक सर्वे करया म्हणून चिंतलें. त्या दिसा हांव 2 जेवणां रोडार वणची जेवणां त्या भयणीक दिवंक स्टार्ट केलें.
तिका आणि ताच्या उपरांत कंटिन्युअस एक सर्वे केले. सर्वे करता आसतना एकच दिसा म्हाका 400 लोक मेळ्ळो एक वेळा मात्र जेवचो. त्या दिसा हांव सोम्या हाडे मागलें, सोम्या हाचे भितर म्हाका इन्स्ट्रुमेंट जावन उपयोग कर, एटलिस्ट एक वेळ फूड दिवचो हांकां बरें एक जेवण. अशें तेंत हांव न्हू मेळ्ळें एक देवान दिलें एक देणे म्हणून येता स्नेहालया मान्ना. इस्रायल लोकांक कशें भुकेन आसतना तें जेवण दिलें गी आजुनूय भुकेन आसल्या जेवण सेम मान्ना जेवण दिवंक सोम्यान करपा दिली. देखून स्नेहालया मान्ना 2015 तेजो हेल्थ मिनिस्टर जावन आसलो UT खादर सर, जेर लोबो सर आनी तशेंच मेयर जेसिंता आल्ली. तांणी इनॉग्रेशन केल्लें एक बेसांव दिवन म्हाका जेर लोब सराच्या फॅमिलीत हांव एक गाडी दिल्ली जेवण वांटूंक. तशेंच सुलतान गोल्ड रौफ ताणें ताच्या नांवार एक गाडी दिल्ली. तशी 2 गाडयो वेनलॉकांत आजुनूय जेवण ते जीवंक वापरते आसा. आनी एक क्लॅरिशा बाई म्हणल्यान भयणीन बँड्स हॉस्टेल तिणें एक सगळी जेवणाची आयदनां तेन्ना दिल्ली. ती आजुनूय ती जेवणाचे 7 वर्सांत हांव ते आजुनूय रावण आसतना हर एक दिसा आमी ते जेवण दिते आसा. खंडीत ब्रदर हे आयकतना आमकां रोमांचन जाता, सांगूंक सलीस कोणाकी. देखून थंय हांवें म्हाका इल्लीशी भोंवची संवय येयली, आयकुची संवय आयकुची म्हळ्यार केबी पित्तालें न्ही, बरें मात आयकता. तेन्ना थोडे म्हणटाले स्नेहलयदा मान्ना ब्रदर जोसेफ नमेल्ला रान्ना म्हणून. हें सत म्हणून तुमी चिंता, कित्याक म्हळ्यार म्हाका दोगां तिगांय हांवें सांगलें लायक केल्लें आनी कोणा खातीर कोणाक पुगारन या कोणाक दुंबोवन म्हाका कांय जावंक ना. फाटल्या 7 वर्सांत हांवें कोंकण्या खातीर इल्ली तरी सेवा केल्या तुमचे खातीर, तुमकां कळीत आसा. हांवें ती केल्या, आज ओपनली सांगता, म्हाका कांय ना बेजार ना, म्हजो दिसपडचो ग्रास दुसरो आसा. पूण असल्या संदर्भार तुमी केल्लें तें बरें काम तिणें तुमकां कसो पाठिंबो दिला. आतां बऱ्या कामा फाटल्यानूच पतीन असो भुरगीं असो आतां जावंय तो पेटी सर तो बोल बिजीत कसो सहकार तुमकां मेळ्ळा. सहकार नासल्यार खंडीत साथ दिना. एका विशयान म्हणूंक गेल्यार ताका न्हीज आंगात आसा. आमी सुमार दिसांत हांव की भायर वचूंक जायना, केदार सांगता महाराज मेळटना जाल्यार ओर साहिबा खंय जाल्यार ओर साहिबा म्हणून हे चेक सिटी सेंटर साहिबा सिटी सेंटर व्हरचे नंतर कोणी अशें भोंवचे तितल्या अर्थ आमचे मुक्त जाले. नंतर कितें बाय आमचे ब्रदरा साहेब घर सोडले तुमी. तशें आतां राजा मेळटना कितें जाल्यार वचपाचें म्हणून प्लॅन आसा, तितले कितें तरी हांगा प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना खंडीत ह्या फावटी सांगलां हांवें एप्रिलांत तुका एक आपूण व्हरता खंडीत राजा मेळटना 1-2 दिसांक जाल्यार या. ವಾ जगತ್ತಿನ कले ಹೇಳನಾಗೆ इंटरने अद्भुत ब्रदर. इतल्या कामामध्ये इतल्या मानसिक अस्वस्थामध्ये आणि अशें इतलें टेन्शन आसा लायफीत तुमची जर्नी टेन्शनाची ताज्यामध्ये दुबळ्यांक घरा बांदून सुरू करिला न्ही ब्रदर. हें खंयचें कळली परिस्थिती हें कळलें अद्भुत. हें म्हाका सांगा कालें बाय. एक्चुअली कोरोनाच्या लॉकडाऊन जाल्ल्या नेक्स्ट डे इमिडिएट नेक्स्ट डे आमच्या एका दानीन म्हाका 3 टन तांदूळ हांगा देवयलो. 3 टन तांदूळ देवण म्हणालो जोसेफ मस्त दीस काय आसचे ना सगळे बंद, तू इल्ले लोणच्याचे बोरण्यो आनी इल्ले सुकी मसल्यान दवर म्हणालो हांगाच्यांक काय नाल्यार पॅच जाला जेवी येत म्हणून. तेन्ना हांव त्या दीस निजाकी रडलो काळजांत, कित्याक म्हळ्यार सोम्यान म्हजो उडास दवर न्हू इतल्या लोकांक 3 टन तांदूळ देवयलो न्ही. पूण म्हाका इमिडिएट दसलें दिसपड तें कुली काम आसलो. 3 टन म्हळ्यार कितले जाता? 3000 kg. ओके 3000 kg. म्हाका इल्लें कन्फ्युजन जालें. तशें त्या दिसा हांवें चिंतलें कितलोय कुली काम आसो दिसपड तो ग्रास दोरचो लोकांक काळे आसतले तांकां कांय तरी करचें. हांवें केरळांत फ्लड आयल्या वेळार कुर्गान फ्लड आयल्या वेळार एक युट्यूबार फेसबुकार पुरो घालून कलेक्ट करून साधारण 15 लाखांक सामान दिल्लो त्या वेळार. त्या टायमार हांवें एक कालें केलें म्हज्या वळखीच्यांक म्हळ्यार जिओ आग्रार आमचो आप्त मित्र आसलो संतोष आसलो माडंत्यार आनी तशेंच सरी एकल्यार उलयतना ताणें सांगलें वय आमी हें करया म्हूण सर ताणें सपोर्ट दिलो. आनी आमी फोना मुखार खंय वचोंक ना, ओन्ली टेम्पो आनी अँबुलन्स मात्र वचेत. म्हाका देवान 3 टेम्पो दिल्यात, 2 अँबुलन्सां दिल्ली, तेन्ना म्हाका वचेत बोर्ड देखून त्या टायमार आमी फोनांत हें करून फेसबुकार गेलो. कोणी जाल्यार 500 रुपया दिल्यार बरी एक किट्टा दिसपडटा ग्रास कश्ट जाल्यांक आमी दिता म्हणून लोकांचो बरो सहकार मेळ्ळो. आनी त्या टायमार सगळे सुरत कालता न्हू सादारण संपाचे पर्यंत आमी एक टीम कर कोण कश्टार आसात 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर भितर काल्ली घरां व्हांवून वची ओरवी व्हांवून तांकां वचूंक जाय म्हटल्यार व्हेकल वचनातल्या जाग्यार किट्ट वितरण अँबुलन्सार डेलिव्हरी जावंक थोडे जाण आसले बायल मनशां हॉस्पिटलाक आनी वखदां कोणाच्या घरा पावनात तांकां कोडयालतान आमी व्हरून वखदां सप्लाय अशें पुरो मिसांक आमी आमच्या वॉलंटियर टायपार एक सकाळांनी केली. त्या टायमार बाणंत्यारांत
एक मद्दाडका म्हणले कडेन एक हिंदू भावाचें घर एक नोणय्या पुजारी म्हणल्या भावाच्या घरा एक 8 वर्सांचें भुरगें आमी किट्ट दिता आसतना आमच्या वॉलंटियरांनी सांगलें ನಮಗೆ ಆಹಾರಕ್ಕಿಂತ ಅರ್ಧ ಮನೆ ಮುರಿದು ಬಿದ್ದಿದೆ ರಾತ್ರಿ ಪೂರ आमी न्हिदता उंदीर पुरा धांवतात आनी नळे पडून आमी मरता म्हणून भेन दिसता आमकां पाके सोम करून दिया म्हणून ताणें रडोवन सांगलें वॉयस मेल हांगा धाडलें तेन्ना मस्त बेजार जाली त्यात सेम टायम आमच्या माडांतरच्या संतोशान आनी एक व्हिडिओ धाडलो एक क्रिस्तांवांच्या घराचे थंय तशें दर्दे मोडून पडले अशें 2-3 घरांत येत आसतना मस्त दूख भोगलें एक तरणाटे चेडूं आसा त्या घरा आनी घरा गँग्रीन जावन दादलो आसा एक आमच्या क्रिस्तांव समाजांत दिसली घरां आसात की खालीन तरी करचें म्हणून सांगून त्या टायमार युट्यूबार एक बरो व्हिडिओ घालो बरो लोकांचो स्पंदन मेळ्ळो आनी ती दोनी घरां आमी इमिडिएट बांदली आनी सगळ्या लोकांच्या तर्फेन ते नोणय्या पुजारचें घर बेलतंगडी शासक हरीश पुंजान हँड ओवर केल्लें तशेंच आमच्या माडांत्यारचे घरी बऱ्या तरान पुंजाल कट्याचे सब इन्स्पेक्टर आनी तशें ते कोण लोकां मोगळा तांचे तावन आमी हँड ओवर केलें अशें करता आसतना मागीर मस्त घरां मेळ्ळी किट्ट वितान टायमार तो कोरोना टायमार तांकां कांय ना तांकां खामाक वचूंक जायना घरांत वस्ती करूंक जायना त्या टायमार बांदून जाल्लीं घरां ओट्टू 16 चिंतिनातले बरी लोकांचो सहकार मस्त मेळ्ळो मस्त बरो लोकांनी सहकार दिला आनी बरी घरां म्हजे घराच्या आनी बरें घर जायचें म्हणल्यार म्हजी एक आशा आहली हांव वस्ती करच्या की बरें घर तांकां दिजें म्हणली एक आशा कित्याक म्हळ्यार 2 बेडरुमांची आनी बरी वेवस्थीत घरां आनी एक उण्यान 12-13 लाख एका घरांक खर्च जाला तशें देवान तें घरां संपूर्ण केल्यात आनी कोरोना टायम मुक्तलो आनी म्हजे मेन मिसावांक परत्यान हांवें रावचें पडटा वा देवा ते आयकतना एक 3 दिसां पयलें एका हिंदू भयणीन भावान खंयी हांवें कोणी म्हजे कडेन सांगलें येवन अशें आसा फोटो आसात आनी म्हज्या इश्टान रोशन मारतान फोटो काडून धाडल्यात तर तुमकां धाडटा जाता न्ही जाता जाल्यार म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार आमचेडेय सर म्हजे तरी तरी काही परिस्थिती ना आमचे कोणी ना जाल्यार आमी बऱ्या मनान करीचें म्हण चिंतलां करता ब्रदर बट तुमचो सहकार जाय बट तुमी करचें तें काम आनी तूं सत्य सांगता कांय उलोवंक ना आज दिव्यवाणी चॅनलाच्या नांवी तुमकां खंडीत जावन लोक हे हजारो लोक पळयता हें कार्य खंडीत जावन तुमकां फाटीं दितले तातूंत तुमच्या संस्थेचें तुमच्या बँकाचें स्टेटमेंट काय म्हणटा तें अकाउंट नंबर हे सगळें दिया आमी तातूंत छापून घालता आनी तुमचे कसले फोटोज आसात केल्या पेशंटाक तुमी आदीन तावन पळयलां आनी कितले जाण बरे जावन गेल्यात कितें तुमी उडोवले तुमी निदर्शन दिलें थंय वचून बोजो जाता तुमी वचून ते त्या व्यक्ती व्हरून पावयलां हाय देवा आमी खंयी एका फिल्मान पळयलें बरें म्हाका भोगलें पूण रियालिटींत साबार लोकांक हें गोत्तू ना आदीं हांवें केल्ले शोज कशे की म्हळ्यार तुमचें साधन तुमी कितें करताल्यात तुमी खंयसर जल्म आल्यात ह्यात विशयान तुमचें वर्णन केल्ले शिवाय तुमी काडिल्ले कश्ट तुमी काडिल्ले वावंट आज तुमी लोकां मुखार दवरल्या आतां मुखल्या पिळगेक मुखल्या जनांगाक आतां तुमची काही व्हडली एजी कांय ना जाल्यारूय तुमी आतां वावर करतात हो संस्थो मुंदरसून कोण व्हरतलो तुमच्या आतां तुमी आतां व्हरतात देवाची दराळ बेस हांव तुमचेर मागता तुमच्या कुटां मुंदरसून व्हरता की ह्या मुखल्या तरणे जनांगाक कितें सांगून तुमी आशयतात आमी क्रिस्तांव फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिस्तांव आमी आमकां पवित्र स्नान दिलांच हेरांचो मोग करूंक आनी सेवा करूंक कश्टातल्यांक आदार दिवंक ताका पाद्र्या भुगी लायक म्हणलो एक भेदभाव ना देखून आतांचे युवा पिळगी कितें जाल्या म्हळ्यार ताचे मदें एक विचारता सिस्टां जावं दी याजाक जावं दी तुमच्या ह्या संस्थ्याक कशे पाठिंबो दितात आमकां कश्ट आयल्या वेळार आमकां तांदूळ नातल्या वेळार नंतर कितें प्रॉब्लम आयल्या वेळार हांव फिरगेज याजाकांक संपर्क करता सबार फिरगेजेचे याजाक एनावन्स करून तांदूळ वरवीं ह्या दिसांनी खरंच दिसांनी सबार याजाक आतां पोरवा आयताराय याजाक आनी फिरगेजगार येतात अशे सबार याजाक आनी फिरगेजगारांक काणगूण वरवीं काणगूण येतात आनी तशें सबार सिस्टरां कॉंग्रिगेशन तावन आमकां कुम केल्ले आसा बिस्पा सोय व्हरतो सहकार आसा यंगस्टर बिस्पा आसा बारीक डायनामीक बिस्पा हय बिस्पानी म्हाका चापलीन याजाक दिल्लो आनी म्हाका आमचें इनॉग्रेशन चापल तांणीच केल्लें आनी आमी सावांक आमच्या ह्या येदोलो म्हणसर स्नेहालयाक 4 बिस्पांचे बेसांव मेळ्ळा आमचे चापल इनॉग्रेशन केल्लें कोड्यालच्या आमच्या बिस्पांनी तशेंच बारेलीच्या बिस्पांनी आमचे लेडीज विंग इनॉग्रेशन केल्लें बेसांवा सांगाता कांय म्हणी दुसरें मेळ्ळां वय कुमो करतात आमी विचारले वेळार खंडीत कुमोक दिला आनी तशेंच हांगासर शिवमोगाच्या बिस्पांनी आमचें किचन इनॉग्रेशन केल्लें आनी तशें सबार बिस्पांनी याजाक आनी आमकां वय सरा बापांनी अशें सबार आमचे याजाक नातल्यार आमकां खंडीत
आमच्या लायकांक मुखार वचूंक साथ दिना ह्या बापांनी सहकार नासल्यार कित्याक तांचो सहकार आमकां गरज ह्या पळय सभेंत आनी एकामेका आमी सुदारसून वचत येतो पडटा. वय तुम्ही या जाग जायनातल्यार ब्रदर जाल्यात ब्रदर जावन देवान तुमकां मागला आतां तांच्या तरणाट्यांक वडोवंक हांवें ते सवाल वडोवले विचारले काले म्हणून आशिता बाय काले म्हणटा तुमी तरणाट्यांनी कशे मुखार येयचे कशे समाजांनी बांदून हाडीचे कशे रुता करियेत कशे तरणाट्यांनी फर्स्ट ऑफ ऑल काले म्हळ्यार आवय बापाय काल जावन जियेचे फर्स्ट आज ते मस्त उणें पडून दिसता कित्याक मस्त हांगासर येतात कितलींय जावं दिता कितले ग्रेस्त जावं दी दुबळी जावं दिता भुरगीं आयकनात आतां आमची भुरगीं जाल्यार एक मट्टाच्या लेवलाक आमकां सांगयत तांकां ताच्या की चड आमकां सांगूंक जायना कोणाची भुरगीं जाल्यार देखून तांणी आज कितें जाता म्हळ्यार आज एक सोशल मिडिया ह्या युगांत ते एक दुसरींत तांकां असले एक सेवेचे मनोभाव बारी उणें हांगासर मस्त कॉलेजची भुरगीं आयल्यात येवन तांकां चेंजीस जाल्या तुमी आमचे विडियोज पळयल्यार तांचे ते सेवा मनोभाव रुता जाता हांगासर आयल्या वेळार आमी कितें तरी करचें म्हणून कुवेंपू युनिवर्सिटी जावन MSWचे स्टुडंट्स आयला आदल्या वर्सा तांणी ह्या वर्सा आयल्या भुरग्यांनी तांणी सांगलें तांच्या लेक्चर्सांनी आदल्या वर्सा आयिल्ल्या एका स्टुडंटान हांगासर येवन ताणें इन्स्पिरेशन काण घेवन हुबळींत एक डी एडिक्शन सेंटर स्टार्ट केला म्हणून पोथांनी स्टार्ट केला तरणाट्यान एका तरणाट्यान व्हेरी गुड अशे 6 जण असल्या संस्थेन येता आसतना तांचे थंय बदलावण येता. आतां हांवें एक नवें एक योजना मांडून हाडला युवकांक कोण ग्रस्त या दुबळे तरणाटे एक 7 दीस स्नेहालयांत रावन सेवा दिवंक मोन आसा तांकां 7 दीस रावतले वेवस्था आनी जेवण सगळें आमी अरेंजमेंट केलां आनी कोणाक मोन आसा तांणी आमकां जर तर संपर्क केल्यार तांकां 7 दीस रावन हर एक स्नेहालयांत आमी कितें सेवा करता त्या सेवेचे एक भाग आमी फिक्स केल्यात एक दिसाचे तांकां रुटीन फिक्स केला आनी वेतार तांकां सर्टिफिकेट आमी दिता सेवेची आनी तशें कोणी तरी आतां थोड्या भुरग्यांक आवय बापायक आसता म्हजो पुसांगलो आयकना तांकां कितले दिल्यार पावना अशें तशें आयल्यार हांगा कळटा नीज थोडे तरणाटे चिंता जाले पनिशमेंट म्हणून ना पनिशमेंट खंडी जावचें ना कित्याक बरी रुमां बरें जेवण एक जेवण तांकां बरें आसतलें रातींचें बाकीचें सगळें जेवण आमचें वटकूच आमी कितें जेवता तें सारकें आनी कितें तांकां कृशेतर पिडेस्तां वटकू नर्सां वटकू आमचे सक्कळ स्टाफ वटकू एक दीस बीच आसा बीच प्रोग्राम आसा इनमेट्स वटकू अशें पुरो आमी सेटअप केला. तशें युवा जाणांक मुख्य दिसांनी सेवेचे युवा जाण उणे आसात एकामेका जावं दी ब्लड डोनेशन कॅम्प इवन म्हज्या पुतानच ICYMच्या कॅम्पांत विचारलें आतां सांगचे ICYM पाड म्हणून न्ही ICYMचे चिंता चेंज जायचे कित्याक म्हळ्यार ICYMांत आज इल्लें कलेक्शन इल्लें डॅन्स इल्लेशे सामाजीक कार्य बारी उणे आसात ICYMच्यानी तांची चिंता बदलीचे आनी सामाजीक कार्यान देवाचें आज आमचे लिडर्स जावं दी रोशन बेलमान जावं दी आयवन MLC कित्याक लिडर जाला म्हळ्यार तो इगर्जेच्या आमच्या त्या कंपाउंडांत भायर वचून सेवा केल्या कोण भायर वचून सेवा दिता समाजांत तो लिडर जाता. आमी बायंतल्ले माणके जावन नजो हर धर्मा वटकू हर जातीच्या वटकू हर समाज सेवा करूंक आमी मुखार येयचे जावं दी ICYM जावं दी यूथ विंग खंयचे फिरगेचे आसात भायर सेडावत आमी वचायचे नाल्यार आमकां ते वळखनात. आज आमी कित्याक लोकां मागाळ जाल्यात हांगा हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हणल्यार भेदभाव ना हर एकले येतात हर एक समाजाचे येतात हर एकल्याचो धर्म आमी गौरव दिता हर एक पिडेस्तांक ते आमचेच म्हणलें आनी आमचे जात कात ना हांगा रगत तांबडे एकच आमचे जिवीत एकच मनशां सैंब इतलेंच आमी करता देखून लोक आमकां वळखता आनी आमकां मान दिता. देखून युथांक एकच हांवें सांगचें तुमची चिंता बदलिया दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक सडीत उर्बेवूं जाया क्रिस्तांक आमी परगटया आमचें मेन मिसांव क्रिस्तांव म्हणलें व्हडलें काम मेळोवन आमी मस्त संपादन करचें म्हणलें न्ही कितलें संपादन केल्यार आमी जेवचें इतलेंच पूण मोगान हेरांक उपकार करून हेरांच्या सेवेंती हेरांच्या कश्टांती आमी भागीदार जायचे आमी जोडिल्यांत इल्लोसो वांटो दुबळ्या धाकट्यांक करचो जाय आनी निमाणें आमी कितले आसल्यार 75 एज म्हळ्यार 22,000 दीस 365 इंटू आमी 75 केल्यार 22 वर्सां दीस आसतले 22,000 दीस आसतले हे दीस आमी ह्या संवसारांत आसता पूण ह्या संवसारा उपरांत आमी सक्कड भवार्थान पातयेवचे सर्गींचे राज ह्या सर्गींचे राज सोम्या वटूक लाख वर्सां कितलींय लाखां वर्सां आमी करसूंक आसा म्हणल्यार चिंता आमी हाडया आनी ह्या संवसारांत इल्लेशे दीस बरी कामां करया समाजीक बरें करया म्हणून ही 2 उतरां अखेर करता. म्हाका तुमचे उतर आयकतना तुमी सायंटिस्ट जाय जाल्यार न्हू बघता कित्याक म्हळ्यार हास्कुऱ्याक सांगची न्ही हांवें कित्याक म्हळ्यार ते चिंताप ध्येय दुसरो चिंताप दुसरें
आणि असल्या चिंतपान तुम्ही आज इतले एक लोकांची सेवा करता हांगाचें सगळें वातावरण पळयलें हांवें, तुमचो जागो पळयलो, तुमचे ते मोगाचे खाले येवकार पळयलो आनी तुमच्या लोकांची पळय तांची संतोशाची तोंडां पळयली आनी स्पेशली बाय येताना पुरा त्यो स्त्रियो पुरा फोटलून धरतात, मोगान पळयतात, निमाणे उतर एकच उतार विचारता पळय तुमकां. हें तुमच्या जिवितांत केल्लें साधन सार्थक म्हणून तुमकां भोगलां. हांव ब्रदर विचारना फुल नाही 100% सार्थक बघता आणि की देव आणि वर्त्या मापान वरून आणि कितलं तांगता तितल्या जाणांक आमकां पळोवनचे बाग देव फावो करून दी म्हणून म्हणजे एक आशा म्हळ्यार जेजू एकामेकाचो मोग करूंक शिकयला तेच मोग आमी वांटून काणग्या जात कात खंयचेय नाका मरतना सगळे एकत पंडावेचे. हांवें म्हजे क्लासीन भुरग्यांक ಎತ್ತು ಸದಾ सांगचे ಮಕ್ಕಳೇ ಆ ಜಾತಿ ಈ ಜಾತಿ ಇಲ್ಲ ಹೇಳಬೇಡಿ, ನಾವೆಲ್ಲ ಒಂದೇ ತಾಯಿಯ ಮಕ್ಕಳು, ನಾನು ನಿನ್ನ ಅಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಮನೇಲಿ ಹೇಗೆ ನಿಮ್ಮ ಅಮ್ಮವ ಹಾಗೆ ಏನಿದ್ರು ನೀವು ದೊಡ್ಡ ಆಗುವಾಗ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ಏನೋ ಸಣ್ಣ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆದರೂ ಅದು ಎಂಥ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನೋಡಬೇಕಾದದೆ ಮೊದಲು ಯಾರು ಕಲ್ಪಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗುದಲ್ಲ, ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಏನಂತ ನೋಡಬೇಕು, ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಬದುಕಬೇಕು. 4 ದಿವಸ ನಾವು ಇರೋದು ಜಾಸ್ತಿ ದಿವಸ ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾಳೆ ಏನಾಗ್ತದೆ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಅದೇ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಬದುಕಿ ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲಿ ನಾವು ಯಾವುದೇ ಜಾತಿ ಮತ ನೋಡೋದು ಬೇಡ, ಒಂದೇ ತಾಯಿಯ ಮಕ್ಕಳ ಹೇಗಿದೆ ಇದೇ ನೀವು ದೊಡ್ಡಾಗೋ ಕೂಡ ಅದೇ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಮುಂದುವರಿಸ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿ ನಿಮಗೆ ಜೀವನ ಒಳ್ಳೆ ಸುಗಮವಾಗಿ ನಡೀತದೆ ನಮ್ಮ ಸಂಚಿಕೆ. खंडित मस्त म्हळ्यार हांव खंडीत जावन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज तुमचे कितलेगे हजारांनी व्हॉलंटियर्स आसात हांगासर वावर करतात आनी प्रत्येक तरान हांवें पक्कू म्हजो इश्ट म्हज्या घराडा सोद आमचो ट्रस्टी तो तुमचो ट्रस्टी प्रकाश आनी ताका हांवें पळयलां ताणें करचें काम तें महान. आनी साबार जाणांनी म्हाका विचारचें तो प्रकाश कित्याक तो तितलो मोगाचो व्यक्ती घेवन साबार जाणांनी म्हजे विचारचें आसा. देखून हांवें केदाळें म्हणचें स्नेहलायक नीड नासतना एक थकन नासतना वावरतलो तुमचो एक तो ट्रस्टी. एका व्यक्तीक पळोवन हांव शिकला जाल्यार तुमचे ते हजारो हजारो व्यक्ती आसात, दानी आसात, तुमच्या विशयान बरे चिंतले आसात. ब्रदर बाय तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज आमच्या दिव्यावाणी लाईव्ह चॅनलान तुमी तुमची बोगणां सांगल्यात, तुमच्या कुटुंबा जिवितांत हांवें चड विचारूं ना, पूण तुमी केल्ल्या साधना फाटल्यान, तुमी केल्ल्या जिण्या फाटल्यान, तुमी केल्ल्या वावरा फाटल्यान लोकांक हांवें जळक दवरल्या. जर तर हें पळोवन आमचो लोक परिवर्तन जाता जाल्यार इल्लो म्हण परिवर्तन जावं दी. फुल्या पाकळी ह्या संस्थाक आमी दिवया, हांवूय दितां तुमी दिया अशें आशेवन हें कार्यविक्षण केल्लें तुमकां सगळ्यांक आमच्या दिव्यावाणी चॅनलाच्या दिव्यावाणी लाईव्ह चॅनलाच्या नांवी तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो पाठिंबो हांकां सदांच दिया, हांवूय दितां तुमी दिता म्हणून सांगून आशेवन हें कार्यविक्षण केल्लें तुमकां सगळ्यांक हांव म्हणटा काळजांत तावन एकाच उतरान देव बरें करूं. देव बरें करूं. थँक्यू. थँक्यू. आणि आमच्या सांगाता दिव्यावाणी लाईव्ह चॅनलाचे निर्देशक आसात मानेस्त विनोद गांगुळी. आता तुमकां बारी खुशी जाली म्हूण चिंता, कित्याक म्हळ्यार आमी हें कार्य अशें करीचें आनी ब्रदराच्या दफ्तराक आनी आंगणाक वचून तूं आमी हें करीचें म्हणलें तुमचें चिंता आसलें. आनी ताका हांवूय आनी रोशन मारताय आसा हांगासर. रोशन मारता एक बारी हेळुल्लो व्यक्ती, देखून तुमची भोगणां घेता सर काले म्हणटा तुमी कशें भोगलें ब्रदराक पळोवन ह्या लोकांक पळोवन तुमकां कशें भोगलें? निजायकी आमकां व्हरता संतोश, कित्याक म्हळ्यार आमच्या चॅनल प्रारंभ जावन 5 वर्सां उतरली. आमी एकाच रितीन एक धार्मीक बेजिकाचेर आमी आमचें चॅनल प्रारंभ केल्लें आनी सर्व रितीची धार्मीक कार्य आमी तांचो प्रसार करनासलो. थंय हांगा एक असले खंयचे चॅरिटेबल इन्स्टिट्युशनाची कार्यां आनी तांचे डॉक्युमेंटरीज आमी करनासलो. पूण आज हांगासर आमचो मेन उद्देश कशें आसलो गे म्हणून सांगल्यार सुवार्थ प्रसार. हें सुवार्थ प्रसाराचें नीज रूप आमकां आज कळ्ळें. कशें गे म्हळ्यार डीड्स स्पीक देमसेल्फ, कार्य तिंच जावन उलयता. आज आमचो भाव ब्रदर जोसेफ आनी तिची मिसेस भयण शिला निजाकी निस्वार्थ रितीर तांणी मोगान बांदून हाडलो हो संस्थो आज आमी हांगासर पांय दवरल्या नंतर ह्या संस्थांत आमी पांय दवरना, ह्या पवित्र थळांत पांय दवरना आमी पावन जाल्या म्हूण सांगच्यांत खंयच्याय रितीची एक उत्प्रेक्षा ह्या एक अतिशय नामणगेन म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार आज आमी पळयल्ली ती गणितां नीज जावन सुवार्थ प्रसाराची गणितां ती जावन आसात. भाशण करयेंत, शर्माव दिवयेंत, फिल्मां करयेंत, ह्या कांतारा बरोवयेंत, पूण निजाकी नीज कार्यांत जेजू क्रिस्ताची वळख दिवची रीत ही जावन आसा म्हणच्यांत हांव खंडीत वर्त्या अभिमानान सांगता. आनी हें अप्रतिम रितीचें कार्य हांगासर मांडून हाडन सगळ्या संवसारांत नांवाडीक जाला. आनी जशेंच संवसाराच्या आनी गांवच्या विविध मुल्यांत हांगासर कितल्याश्या जाणांक एक बरेपण मेळ्ळां.
हांगासर जेजूचो नीज संदेश कार्याळ जावन दिला भाव जोसेफ तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या वावराक आनी तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या मिसेसाक तुमच्या भुरग्यांक सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या व्हडल्या संस्थेच्या फाटल्यान वावर दिवन आसच्या निस्वार्थ रितीर वावर दितात तांकां सर्वांकी ह्या सिब्बंदीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बरें मागता देव बरें करूं. देव बरें करूं. मनेस विनोद गंगुळी तुमकां कित्याक म्हळ्यार केदाळा कंडदन्न कंडागी हेळू म्हणून सर्वज्ञ म्हणटा. देखून आज दोळ्यांनी पळयल्या उपरांत सदगजल उलयता. देखून आज लोकांक आमी दाखोवंक आसा. आतां विनोद गंगुळी उलयले, रोशन म्हणटा तूं एक नावार्थीक फोटोग्राफर, नावार्थीक MC आनी एक यूथ लिडर. आज तुज्या खुद्द दोळ्यांनी ब्रदराचें केल्लें वावर तुवें पळयलें. काल म्हणटाय तूं सांग. म्हजे वैयक्तीक अभिप्राय ब्रदरा विशयांत हांवें फाटल्या 500 वर्सांनी तेन्ना मस्तो आयकल्लें कित्याक हांगासर काम करनासलो तरणाटो सांगाता म्हजे कॉलेज जावन आसलो उपरांत तो सुरलो आनी हांवें सदांय मस्तो आयकल्लें, हांवें पळोवन वतलें आनी आज हांगासर पळोवन म्हाका नीज जावन हांव चिंता म्हज्या जिणेंत खंडीत जावन एक बदलावण आयलें. कित्याक म्हळ्यार सेवा करीजे म्हणली चिंता हर एकल्याच्या मतींत आसता, पूण ती सेवा कशें करीजे आनी कशी केल्यार कशें साध्य जाता म्हणलें एक नीज हांवें आज म्हज्या दोळ्यांनी हांगासर पळयलां. आनी आज खंडीत जावन म्हाका एक जिवंत मदर तेरेसा म्हज्या मुखार आसा म्हणून म्हाका भोगला. कित्याक ताचो हात हांवें धरतनाच म्हाका कितें एक म्हज्या जिवितांत एक बदलावण म्हाका आय फेल्ट द चेंज विदीन मायसेल्फ. कित्याक म्हळ्यार एक भगवंत व्यक्ती म्हणून म्हाका भोगलें. कित्याक एक सादारण व्यक्तीक असलें कामां करूंक साध्य ना आनी तितल्या मेळकुट्या मनशांक आनी गत दरांतल्या मनशांक उखलून हाडून तांकां न्हाणोवन तांकां पोटाक दिवन तांकां बरें करून परतून तांच्या कुटुंबाक फाटीं पावोवचें एक महान कार्य. आनी हांव चिंता असलें एक महान कार्य ब्रदर जोसेफ तुमी हांगासर करनासात. खंडीत जावन तुमी एक महान व्यक्ती म्हज्या जिवितांत पळयलो एक महान व्यक्ती म्हणून हांव म्हणजे वैयक्तीक बोगडां हांव सांगूंक संतोश पावता. आनी आज म्हजे बोगडांत म्हाका आय फील काल म्हणटात म्हाका आय फील टू क्राय म्हळ्यार तितलें म्हाका बदलावण म्हज्या जिवितांत जालां म्हणलें म्हज्या कुडींत आज भोगता. आनी आज खंडीत जावन हांव संतोश पावता आनी व्हरतो म्हाका एक अभिमान हांगासर एक व्हरतें महान कार्य तुमी करनासात. आनी हें कार्य लोकां मुखार जावं दी आनी लोक हांगासर येवन तांणी पळयजे म्हणून म्हजी वैयक्तीक अभिप्राय. आनी तुमी हांगासर येया आनी तुमच्या दोळ्यांनी पळया जेजूचें उतरां मदर तेरेसाची ती सेवा हांगासर ती जाते आसा आनी चडत चडत बाफेन ती जावं दी म्हणली आशा म्हजी जावन आसा. देव बरें करूं. रोशन तुवें सांगता आसतना खंडीत जावन ब्रदर इमोशनल जाले. कित्याक म्हळ्यार तांकां दूख कळीत आसा, संतोश कळीत आसा, भोगणां कळयता. देखून तुमचे तसले महान व्यक्ती आमच्या समाजांत प्रत्येक तरान तुमी हांगा केरळा म्हणटात, आमी थंय कोडयाळांत आसा, पूण आमकां फरक ना. तूं आमचे व्यक्ती, आमच्या दायज, आमच्या कुटुंबाचे व्यक्ती. हें कार्य आज सोलून व्हरूंक आमकां अवकाश दिल्ल्याक आमच्या चॅनला द्वारे, आमच्या मलाका द्वारे आनी आमच्या सगळ्यांच्या नांवी तुमकां हांव काळजांतल्यान म्हणटा. देव बरें करूं ब्रदर. देव बरें करूं. दिव्यवाणी